इंटरनॅशनल आणि नॅशनल प्रमोशनल इव्हेंट्स विथ रिगार्ड टू टुरिझम. आज आमी सगळे म्हणटात की आमची इकॉनॉमीचो फाटीचो कोणो म्हणल्यार टुरिझम, आनी तशें जावचें आनी ताजे खातीर गोंय प्रमोट जावपाची गरज आहा. पूण हे इंटरनॅशनल प्रमोशन इव्हेंट्स जे आहात, रोड शोज म्हणून जे जातात, हाजेर खुबदां ह्या हावजान चर्चा जाल्या. लास्ट टायम गेले टेन्युअरान हांवें एकदां एक इशू काडिल्लो ह्याच सभाघरांत 2014 स्पिकर सर. हो इशू आशिल्लो प्रमोशनल इव्हेंट्साचेर आनी थंय एक स्पेसिफीक तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान रक्षा मंत्री जावचे पयलीं वतना लास्ट एक अश्युरन्स दिलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस की प्री ऑडिट ऑफ ऑल रोड शोज वील बी कंडक्टेड इन फ्युचर. स्पिकर सर, ताजे मागीर हांव ट्रेजरी बेंचीनूय आशिल्लो. तुमी म्हणटले तेन्ना तुमी कशें विचारना, मंत्री क्वेश्चन विचारनात. एनीवे, सो आतां हांव हांगा आहा आनी प्री ऑडिट जायना म्हणून म्हाका उत्तर दिल्लें आहा. प्री ऑडिट म्हणल्यार कितें की तूं खंय वतलो ताजें ऑडिट पयलीं जावप, थंयच्यान लोक कितले येवंक शकतात, आयले जाल्यार गोंयाक कितलो फायदो जातलो, कितले पयशे तुवें ताजेर मोडप, हें स्पिकर सर सगळें ताजें प्री ऑडिट करतले म्हणून आमकां एक सॉलेम एश्युरन्स इन द हावस दिल्लें तेन्ना. स्पिकर सर, आतां म्हजो प्रश्न आहा की ह्या मंत्र्याच्या टेन्युअरान बिगिनींग फ्रॉम मार्च ऑफ 2017 टील डेट विच इज द एंड ऑफ जानेवारी ऑफ 2021 म्हळ्यार गेले ऑलमोस्ट 4 वर्सां आनी खूब रोड शोज केले, प्रमोशनल इव्हेंट्स केले, जाले. ताजे खातीर ताका एवॉर्डाय मेळ्ळी. 2 एवॉर्डां विच आर सिग्निफिकंट. एक 27 सप्टेंबर 2019 एडव्हेंचर टुरिझमान एवॉर्ड मेळिल्लें आहा. कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट ऑफ टुरिझम म्हणूनय एवॉर्ड मेळिल्लें आहा. स्पिकर सर, दीस इज आय एम पर्पसली हिटिंग एट दीस पॉयंट. द पॉयंट इज दॅट वी वॉन्ट टुरिझम टू गो फॉरवर्ड. वी वॉन्ट कोंकणीन सांगपाचें म्हणल्यार द शो मस्ट गो ऑन. नाव द शो हॅज टू गो ऑन, बट एट द सेम टायम देर हॅज टू बी प्री ऑडिट. प्री ऑडिट म्हणल्यार कितें की तूं हो खंयच्या शोआक वचचे पयलीं ताजें ऑडिट जावंक जाय. हें एक एश्युरन्स दिल्लें. आतां तुजेंच उत्तर सांगता की आमी ऑडिट करनात. ताजो अर्थ तूं वायलेट करता एक एश्युरन्स. आनी बाब चर्चिल एश्युरन्स कमिटीचो चेअरमॅन आहा. सो नेक्स्ट टायम तुका म्हगेली कंप्लेंट वतली ही एश्युरन्साचें. हें दीस इज अ वायलेशन ऑफ एश्युरन्स. स्पिकर सर, आतां ह्या मंत्र्याच्या टेन्युअरान आन्सराचे प्रमाणे मंत्र्याच्या टेन्युअरान आन्सराचे प्रमाणे 33 कोटी 68 लॅक्स ताणें प्रमोशनल इव्हेंट्साचेर मोडले. 33 कोटी 68 लॅक्स. तातूंत इंटरनॅशनल रोड शोज आनी प्रमोशनल इव्हेंट करपाक 21 कोटी 60 लाख 64,604 आनी डॉमेस्टीक रोड शोज करपाक 12 कोटी 7 लाख 63,784. स्पिकर सर, क्युम्युलेटिव्हली 33 कोटी 68 लॅक्स ह्या 4 वर्सांत गोंय प्रमोट करपाक मंत्र्याच्या टेन्युअरान मोडले. ताजे मदीं एक मेन जो बॉडी आहा TTAG म्हणून, तांचो एक स्टेटमेंट आयलो 14 जुनाक 2019. 14 जून म्हणटा म्हजो बर्थडे, म्हाका याद उरली. स्टेटमेंट कितें की सरकारा कडेन आमी मागतात म्हणून, तेन्ना मुखेलमंत्री होच मुखेलमंत्री आशिल्लो, की प्रमोट आनी करनाका टुरिझम, रोड शो करनाका, कांय करनाका, आमीच प्रमोट करता म्हणून फुकट, तुमचे पयशे सालवार जातले. कोण म्हणटा? एपेक्स बॉडी, हांव म्हणना. आतां स्पिकर सर, ह्या वर्साक नवे वर्साच्या टायमार खूब टुरिस्ट आयले. म्हजो प्रश्न आहा मंत्र्याक, पयली सप्लिमेंटरी. नवे वर्साच्या टायमार कोवीड आसतना जेन्ना सगळें जग बंद आशिल्लें तेन्ना गोंयांत जे टुरिस्ट आयले ते कितले आयले तुज्या कोतान? Speaker, sir, question
पयलीं खूब घातली आनी लास्ट हें सांगलें तेणी कोविडा टायमार कितले येतात त्याच सांग मला तेंच सांगपाचें इतलेंच सांग मरे नंबर ना तुजें पयलीं भाशणाचें सारकें उत्तर दिवया क्वेश्चन ना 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 Question तुवें answer घातलें आतां इतले पयसो मोडलो इतलें हें केलें स्पीकर सर टुरिजमाक पयसो भरपूर लागता जितलो लागता तितलो तूं रेवन्यू हाडटा तितलें तूं आख्ख्या गोंया भितर तूं तितलो लोकांक न्याय दिता आनी टुरिजम ही टुरिजम इंडस्ट्री जी आहा पळय ही आमकां जगोवपा जाय कारण हेजेर डिपेंड्स कमीत कमी 40% लोक आसा हेजे भितरले टॅक्सीवाले आसात शेक ओनर आसात चर्ची लावले म्हाका खबर आसतलें टुरिजम जे ना आला कांय जावं शकना कारण मायन्स बंद पडले म्हणून हे 35 कोटी बिटी कांय ना कमीत कमी 200 कोटी जाय स्पीकर सर ना मेन पॉइंट नंबर जस्ट नंबर इज स्पीकर सर जेन्ना हांवें हो ताबो हातान घेतला तूं म्हणटा न्ही 33 कोटी मोडल्या म्हणून म्हाका कांय खबर ना अजून पासून टोटल हांवें तुजेच उत्तरान आहा 33 कोटी आला 33 कोटी चड जाय चड जाले चड जाय जितलो तूं घालतलो तितलें लोकांक हांगासर हाडटलो तूं जाणा सिंगापूर असले हेजे भितर 10 कोटी ट्युरिस्ट येतात आमचे तरी अख्ख्या इंडिया भितर 1 कोटी येता इंडिया भितर फक्त नंबर आमच्या गोंयानूच चड येवपाक जाय नंबर तोय दीत तुका म्हाज्या टर्माक जे नंबर मेळ्ळ्या पळय स्पीकर सर म्हजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आहा ह्या डिसेंबराक नवे वर्सा खातीर कितले ट्युरिस्ट मंत्र्याचे प्रमाणे गोंया आयले कितले इंटरनॅशनल कितले डोमेस्टीक स्पीकर प्रश्न सर सादो आहा लेट हिम आन्सर स्पीकर सर कोविड टायमाक अजून पासून आमी सर्वे करूं ना ती कोविड टायमाची 19चे जाय तुका सांगता हांव 19 आमी KPMG तूं जे स्पीकर म्हणटा सर 20ची मंत्र्यान स्पीकर सर मुख्यमंत्र्या कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता ना रे म्हाकाच कर रे मंत्र्यांनी शिकून येवचें ताजें उत्तरान फिगर ताणें दिला ताजेच उत्तरान दिला हांव फक्त ताका विचारता ताजेच प्रश्नाचे आन्सर जे उत्तर ताजेच कडेन आहा. कोविड अजून पासून चालू आहा मरे तुवें दिलो तुवें दिले फिगर तुवें दिला डोमेस्टीक टुरिस्ट 9,71,479 डोमेस्टीक आयल्या आनी इंटरनॅशनल आयल्या 7,935 हें तुजें उत्तरान मेळ्ळा स्पीकर सर हांव विचारता ताका ताजेच उत्तराचे प्रश्न पूण मातशें शिकून येवंक जाय भाशण न्ही कितें म्हणलें हांवें तुका विचारलें हें नवे वर्साक ह्या नव्या वर्सा ह्या नवे वर्साक कितले ट्युरिस्ट हांगा आयले तुवेंच उत्तरान म्हाका दिलां एनेक्शर म्हणटा तातूंत आसा पळय हे फिगर हांव म्हजें कोविड न्ही टायम आमी सर्वे कशें करतलो रे कोविड टायम अरे पूण तुवें उत्तर कित्याक दिलें उत्तर हांवें दिवं ना कितले आयल्या तुवें दिलां स्पीकर सर स्पीकर प्रश्न सर कोणें विचारप यू गॉट टू आन्सर न्हू उत्तर हांवूच दितां मेळ्ळें मरे तुका मागीर जालें चल बरें आतां ताका हांवें कित्याक विचारलां ना हांव फकाणां करपाक विचारूंक ना स्पीकर सर मुख्यमंत्र्याचें एक स्टेटमेंट आहा ENI कडेन मुख्यमंत्र्यान म्हणलां 40 to 45 lakh tourists are recorded to have entered Goa on account of celebrating the new year on December 31st. We are implementing all COVID-19 protocols, making people aware about its importance. Goa Chief Minister 30/12/2020. मुख्यमंत्री म्हणटा 45 लाख आमचो मंत्री म्हणटा 9,70,479 आणि इंटरनॅशनल टुरिस्ट 7,935. स्पीकर सर म्हाका प्रश्न पडटा एअर ट्रॅव्हल सगळी बंद आशिल्ली एंटायर लॉकडावन चलतालें इंटरनॅशनली एवरीथींग इज शट डावन देर इज ओनली बबल सर्वीस थंय आहा ती जाल्यार इंटरनॅशनल टुरिस्ट हाडले खंयच्यान तुमी फिगर करतात खंयच्यान काय इतले पयशे मोडले म्हणून जस्टिफिकेशन दिवपाक कितें फिगर पेटयतात स्पीकर सर देर इज अ सिरियस डिस्क्रिपन्सी टुरिजमाच्या नांवान पयशे मोडटात प्रमोट करपाक कोविडाच्या टायमार पळय म्हजो पयलो इश्यू आहा प्री ऑडिट जावचें म्हणून मुख्यमंत्र्यान आयकुचें कित्याक काल फायनान्शियल प्रुडन्साचें तूंच सांगतालो की पयशे आमी राखूंक जाय म्हणून स्पीकर सर एअर ट्रॅव्हल स्टॉप जाल्लें आहा इंटरनॅशनल टुरिस्ट 7,900 आयले म्हणटा खंयच्यान आयले सगळें बंद आहा आयले कशे काय ते आधार कार्ड बी घेवन जाले गोंयकार ते बी मेजतात काय म्हण तुमी दुसरें स्पीकर सर आतां हो म्हजो सेकंड सप्लिमेंटरी पयलो हांवेंच दिलो तुजें उत्तर राव सप्लिमेंटरी म्हजो क्वेश्चन तुवें उलोवप ना म्हजो क्वेश्चन तुवें उत्तर दिवप स्पीकर सर लॉकडावन आसतना
27th of May 2020 to 31st of May 2020 BTL म्हणटा तें जालें नजे एक प्रमोशनल इव्हेंट पुर्तुगालाक. स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंटान 55,97,000 हो प्रमोशनल इव्हेंट करपाक पयशे दिले. पेविलियन बूक करपाक पयशे दिले. इव्हेंट कॅन्सल जालो कित्याक लॉकडावन आशिल्लो. ऑर्गनायझरान पयशे खंय आपल्या कडेन दवरल्या. आन्सर सांगता, फॉर फ्युचर पार्टिसिपेशन. स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न आहा, फ्युचर पार्टिसिपेशनाक ताकाच टेंडर मेळटलो म्हण तुमकां कशें कळ्ळें? ताजे कडेन पयशे दवरले ते. अरे पयशे तशे ओगी दवरप नासता ते. तूं दवरा मागीर दी म्हाका इजदर फाल्यां मेळटा तेन्ना. तशें न्ही ते. सरकाराचे पयशे ते कॅन्सल जाल्यार रिफंड टेक इट इन टू यू. तुजे कडेन 50-50 लॅक्स आहा अशें दिवपाक. तूं आमकां डेव्हलपमेंट करपाक लोकांचे पयशे दिवपाक तयार ना. तूं HBA वडयता. पयशे ना तुजे कडेन. हें करून तांचेच कडेन दिता. स्पीकर सर, हें AMO कम्युनिकेशन म्हणून प्रायवेट लिमिटेड म्हणून मुंबय आहा, तांकां टेंडर पडटलो म्हणून गव्हर्मेंटाक कळो कसो पयशे ताजेच कडेन दवरपाक? Let him answer. स्पीकर सर, आयक आनी आहा केसी आहा सांगता. क्वेश्चन स्पीकर सर, दुसरो आहा 4 मार्च टू 8 मार्च 2020 ITB बर्लिन म्हणून जालें जर्मनीक. एंजेला मेर्केलान सगळें बंद उडयलें जर्मनीचें. थंय तुमी एक आमची लोकल कंपनी जी आमची सामकी लागींची तुमची लागींची, तिका तुमी 78,01,000 रुपीज दिले इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी म्हणून. तांणी टेंडर कोट केलो. तांकां दिले कितले? 45,62,706. स्पीकर सर, हांगाय बी हें बरयलां की इव्हेंट वॉज कॅन्सल्ड. ऑर्गनायझर्स रिफंडेड द बुकींग कॉस्ट. पूण मनी रिसिटाचेर खंय रिसीट दाखयना. दे रिफंडेड द बुकींग कॉस्ट म्हणटा. आनी पेंडींग अमावंट म्हणून थंय एक कॉलम आहा. त्या पेंडींग अमावंटान रिसिप्ट कॉलम म्हणून आसूंक जाय आशिल्लो की तांचे पयशे आमकां आयले म्हणून. ते नाच. पयशे दिले ते गेले खंय? तिसरें, मॉस्कोक 17 मार्चाक 2020 टू 19 मार्च 2020 जेन्ना तुमची जिल्हा इलेक्शन जावपाची आशिल्ली, तेन्ना ह्या सेम कंपनी, गोंयची कंपनी जी तुमकां लागीं, तिका तुमी 56,93,000 अमावंट ताणें कोट केलो. डिसबर्स केलो तुमी ताका 46 लॅक्स. लाखांनी पयशे दिले अशे. आतां इव्हेंट जालोच ना. बुकींग कॉस्ट इज रिफंडेड म्हणटात. एक अनस्टार्ड म्हजो क्वेश्चन आहा तुजे कडेन 129 अनस्टार्ड LAQ 129. तो मुद्दाम घाल्लो हांवें तुमकां. थंयच्यान उत्तर खरें मेळटा काय म्हणून. तातूंत उत्तर दिता तूं बील अंडर प्रोसेस म्हणून. हांगा म्हणटा तूं पयशे घेतले म्हणून पडटे. हाव कॅन इट बी अंडर प्रोसेस वेन द रिसीट इज ऑलरेडी टेकन? स्पीकर सर, अशें कितले पयशे पेंडींग आहा आनी कितले पयशे रिफंड जाले हाचे स्पेसिफीक आन्सर मंत्र्यान दिवचे. कितले पयशे पेंडींग आहा, कितले पयशे रिफंड जाले. सादी भाशा कोंकणी. स्पीकर सर, कितले पयशे दिवपा जाय, कितले पयशे पेंडींग आहा अशें उलयता तेजेर म्हाका एक सांग तुगेलें. जें इव्हेंट जावं ना तेजे उलयता काय जाल्यात तेजे उलयता? स्पीकर सर, हा जावं ना तें आमी दिल्लें. स्पीकर सर, जे इव्हेंट जाले ताजे पयशे तूं रिफंड कित्याक करतलो? करचोच ना न्ही. आतां जावं ना तेजे उलयता. बस हांव सांगता तुका. बस स्पीकर सर, जे पयशे दिल्यात म्हणटा थोड्या लोकांक दिले, 3 इव्हेंट कॅन्सल जाले. कोवीड टायमा महामारी हें तूं जाणा कितले जालें तें. हांकां सगळ्यांक ऑर्डर 1 म्हयनो पयलीं दिता. ती आपली तयारी करतात सगळी. हांगा जाणा म्हण तूं एक म्हयनो पयलीं 15-20 दीस पयलीं जाय. सर, तशें जाल्यार प्रश्न पडटा. तुमी जुनान सगळें बंद आसतना ऑर्डर कशी दिली? 1-2 महिने पयलीं जाय. पळय 2 महिने जाले. 15 दीस ते म्हाका जाले. तितली- 2 महिने धर. जुनाचे 2 महिने कितें जाता पयलीं? नाही, स्पीकर मे जाता, सर, एप्रील जाता, सगळे हो लॉकडाऊन बारीक बारीक question लोक विचारपा मरताले तेन्ना तूं ऑर्डर हो- कशी हो दिता? खंय घुसपा सोदता आमकां. अरे आमचो कसलो उत्तर इंटरेस्ट ना तूं हेजे दिता. भितर. घुसपता कित्याक तूं, स्पीकर हो सर? जो सांग, तुका जाय ती इन्क्वायरी कर हेजे भितर. इन्क्वायरी कर. कसलोच काय इन्क्वायरी भितर. कर. न्ही, स्पीकर तूं सर, सांग, दिस कसली शुड बी inquiry नोटेड करपा डाउन. जाय ती. मंत्री सेइंग इन्क्वायरी कर.
कर इन्क्वायरी कर. स्पीकर सर आता तुमकां फुडें सांगता ना ना हे उलयत मरे पयलो हांव. कित्याक बाबाचे काय ना मागीर- फिगर सांग म्हाका हांव तें फिगर सांगता, सांग फिगर न्ही स्पीकर सर तूं हें 30% पेपर वेट चालू आहा स्पीकर पेपर सर वेट 30% स्पीकर चालू सर आहा आय एम ऑन द लेट यू सिट 30% बस पेपर वेट तू बस पयली थंय 30 कोटी स्पीकर 10 सर, कोटी एकटो खाले. दिवं नाका. Let him answer. बसून ती पयली थंय स्पीकर सर हेचे भाशेन हेका दिसता सगळें जगच तशें म्हणून तशें न्ही CM is standing. स्पीकर सर म्हाका तुमकां सांगपा आसलें इतलेंच की Okay. Minister, please reply. स्पीकर सर कोविड टायमाक 3 जे इव्हेंट्स आहा ते कॅन्सल जाले तेंच्यांनी सगळी तयारी केल्ली ते करपाक पण तांकां करपाक मेळना आनी करतना जी तांकां ऑर्डर मेळ्ळ्या उपरांत ते कामां लागतात रोखडेंच कांय तयार जायना हांगासान भायल्या देशांनी करपाचें तें म्हणून जे एजन्सी आसतात ते सगळे कामाची तयारी करतात आनी ते काम करता करता तेजो सगळो स्टॉल आनी हें तें सगळी तयारी करताना तेंच्यांनी पयशे घातले आनी तळेक करून हें कॅन्सल जालें थंय जालें तें स्पेस जी बुकींग केल्ली तेंच्यांनी ती स्पेस बुकींगय कॅन्सल केली आतां हे पयशे दिवचे काय दिवचे न्ही हे पयशे दिनाल ते कोर्टा वयतले हे पयशे दिवपाकच जाय हांगा सुद्दां आमचे सिग्मो बी कॅन्सल जालो थोडे कडेन आमकां पयशे दिवपा पडले हे पयशे ते प्रमाणे दिले आनी त्या पयशाची कितें इन्क्वायरी करपाक करून दी म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना हे जे गव्हर्मेंट आहा पळय हे पारदर्शक गव्हर्मेंट हेच्या बद्दल कोणूच बोट दाखवू शकना ही हांव सांगू शकता तुका स्पीकर सर स्पीकर सर एक प्रश्न मिनिट सादो आहा स्पीकर सर एक कितले मिनिट पैसे पडते दिले भाषण कितें दिता Honorable फिगर MLA, सांग please मरे. no. Let him answer. No? सगळे स्पीकर सर 30% सांगपाक कळटा दिल्ल्या कितले 30% पयशे सांगता कितल्याचे मरे काम तूं. केले ताणें हे कितें तें व्हडलें कितले भाशण पयशे दिवपा 15 पडले मिनिटाचो प्रश्न स्पीकर विचारतालो सर. उत्तर 25 मिनिटाचें स्पीकर सर मंत्री 30% आपलो Let लायता him सांग answer. मरे तें No? direct. Let him answer first. स्पीकर सर तो 15 मिनिटाचो स्पीकर प्रश्न सर. विचारता जाल्यार 20 स्पीकर. मिनिटाचें उत्तर मेळटलें जातलें स्पीकर सर हो आतां म्हणटा कर. स्पीकर सर हाफ एन आवर डिस्कशन घेऊया स्पीकर सर हाजेर. तेक बस म्हूण सांग तेक बस म्हूण सांग पयलो हो आतां म्हणटा हांवें 30% घेतले म्हणून हेचे भाशेन फॉर्मलीन करपाचो हांव मनीस न्ही आमी म्हणटे आमचे प्रामाणीक मनीस आमी काम करपी आनी तुका सर, सांगता बस थंय प्रामाणीक बस आनी मंत्र्यान Let him स्पीकर answer. सर, No? स्पीकर सर प्रामाणीक मंत्र्यान बस प्रामाणिक मंत्र्यान पैसे स्पीकर कितले सर. पडते दिले ते स्पीकर figure सर कळना. हे हो Let him answer. स्पीकर सर सर एक बस प्रामाणिक म्हूण सांग. मंत्र्यान एक मिनिट प्रामाणिक त्याला मंत्र्यान बस पैसे सांग, कितले बाबा. कॅल्क्युलेट करून शिकय मरे एक ताका. मिनिट. स्पीकर बाबू, सर कॅल्क्युलेशन बाबू, एक मिनिट. तुझे कॅल्क्युलेशन सगळे आमी जाणा अख्खे गोंय जाणा मुख्यमंत्री. तुझे कॅल्क्युलेशन उपमुख्यमंत्री एकूच मिनिट स्पीकर सर हितूर हांव एकूच हांव कितली अमावंट दिली आनी कितले तितूर हांव वचना फक्त एक गजाल स्पीकर सर हांव मुद्दामून मेन्शन करता कारण टुरिजमाचो खंयचोय जर आउट ऑफ कंट्री शो करतलो आसत जाल्यार तेजी ऑर्डर ही इन एडवान्स आतां ते कितले म्हयने दिता ही म्हाका सारकी खबर ना स्पेसिफिकली हांव तितूर वचूंक सांगया ना तुका बट इंटरनॅशनल इव्हेंट करतलो आसत जाल्यार 3 म्हयने तरी एडवान्स म्हणजे ताजो टेंडरींग प्रोसेस आनी ते खूब पयलीं जाल्या उपरांत म्हणजे भितरलो इव्हेंट तांकां ऑर्डर जी आसा ही खूब पयलीं दिली वता म्हाका दिसता एजन्सी ऑन बोर्ड आसल्या कारणान तो थंय वचून आपली तयारी करतलो थंयसर बेजीक कसो वतलो रे तो? नाही हांव तुका स्पीकर सर वतलोच कसो जुनान ट्रॅव्हल बंद आशिल्लें जर्मनी पावतलो कसो हांव तूं तुका मार्चाच्या इव्हेंटाचें सांगता आयक हांव तुका हांवें एक 3 event- फॉरेन इव्हेंट सांगल्या एक पुर्तुगाल सर एक जर्मनी स्पीकर सर एक मॉस्को पावता कसो? थंय उरलो कोविडा टायमार एक म्हयनो काडलो ताणें एक मिनिट इव्हेंट मार्चान एक कितें तरी आशिल्लो एक इव्हेंट कितें तरी समथींग इन जून मागीर पावता कसो बरोबर आतां विचार मरे इव्हेंट तुजो फ्रेंड मरे तो लॉयड आहा तो उपमुख्यमंत्री. ताका विचार कसो उरलो तो मुख्यमंत्री एक मिनिट बस एक इव्हेंट मार्चान आशिल्लो कितें तरी एक इव्हेंट जुनान आशिल्लो आतां इवन दो मार्चाची इव्हेंटाची जर तयारी करतलो आसत जाल्यार कन्सर्न एजन्सीक थंयसर जानेवारीन तरी वयचो पडटलो आतां जुनाचो इव्हेंटाचो आतां तेजी बेजीक तयारी तेणी थंयसर केल्या आसतली वॉट एवर द थिंग्स ते पेमेंट कितें ती केल्या आसतली हें तेजें म्हणणें आसा हांव कितलें केलें आनी कितें ना तितूर वचना दुसरें जें म्हटलें पळय न्ही तेंच्यांनी फिगर एप्रॉक्सिमेटली तुका कितें तरी ट्युरिस्ट आयल्या म्हणून 10 lakhs दिले हें हॉटेलाच्या हेज्या वयल्यान घेतले वयता कितले ट्युरिस्ट आयले बट फॉर द 25 डिसेंबर पासून तशें 3 जानेवारी पर्यंत बाय रोड्स कितलेशेच ट्रॅव्हल्सांनी येवन आतांय बी ट्युरिस्ट जे आहा पळय न्ही हे अजुनूय बी वेगवेगळ्या लोकांच्या जे गेस्ट हावजांनी रावतात वेगवेगळे कडेन रावतात अजुनूय बी म्हणजे कितलीशीच गेस्ट हावजांय बी तशी पळोवंक वचत जाल्यार रजिस्टर्ड ना फाटल्या दिसांनी टुरिजम मिनिस्टर आनी तांच्यांनी गेस्ट हावजीस रजिस्टर्ड करचे म्हणूनय अनावन्स केल्ले त्या खातीर तेजो एक्झॅक्टली फिगर नंबर कितलो आसा हो मेळप एक एकदां कठीण जाता बट बाय रोड 25 तारीख ते 2 ते 3 हेज्या पर्यंत
मॅक्झिमम लोकांक जेन्ना इंटरनॅशनल भायर वचूंक मेळनासलें दी पीपल प्रिफर टू कम टू गोवा. म्हाका दिसता त्या खातीर आमी टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणून जर प्रमोट करतले आसत मागीर ते नॅशनली आसूं किंवा इंटरनॅशनली आसूं जाल्यार टुरिजम डिपार्टमेंट आमचें काम करता. TTAचे सजेशन्स आमच्या न्यू टुरिजम पॉलिसीच्या प्रमाणे TTA जी आसा ती ऑन बोर्ड आसा. दे आर वेलकम टू गिव द सजेशन्स. म्हाका खबर आसा तेंच्यांनी फाटलेय फावटी दिल्ले तेंची वेगवेगळी सजेशन्स आसा. आमकां पोस्ट कोवीड ह्या सगळ्या गोश्टीचो विचार करता आसतना टुरिजम डेस्टिनेशन जर आमी म्हणून गोंय प्रमोट करतले आसत जाल्यार वेगवेगळे गोश्टीचो आमकां तुवेंनूच तुज्या भाशणांतल्यान सांगलें की 2 अवॉर्ड गोंया खातीर मेळ्ळ्या. एक फॉर द एडव्हेंचर टुरिजम खातीर मेळ्ळा आनी आनीकूय अवॉर्ड मेळ्ळा. हय ताजेर हांव हाडटां. रायट. सर हांव मुख्यमंत्र्याचें जें स्पिरीट ऑफ द डिस्कशन आहा ताजेर आय एम नॉट गोईंग. आय एम गोईंग ऑन फिगर्स एंड आय एम गोईंग ऑन स्टेक होल्डर्स. टुरिजम पॉलिसी जाली तुवें म्हणलें TTAची बरोबर घेतल्या सगळे ऑन बोर्ड आहा. टुरिजम पॉलिसी तुजी ड्राफ्ट केली एक कन्सल्टंटान. जो कन्सल्टंटान कोणाक मेळ्ळो तो कोणाक खबर ना. टुरिजम पॉलिसी म्हणटा स्टेक होल्डरांक मेळ्ळा. कोणाक मेळ्ळो? स्टेक होल्डरांक आमकां मेळ्ळो. आमी स्टेक होल्डर न्ही. सगळे आमदार आपले कोण येऊना स्पीकर सर. वाला येऊकूच ना एक फाटी सांगले उलयता ताजे कडेन लिडर ऑफ द हाऊस. उलय. स्पीकर सर एक असो आहा ते सायडीन एक मंत्री आहा मायकल लोबो म्हणून. तो म्हणटा की टुरिजम डिपार्टमेंट चलोवपा खातीर प्रोफेशनल पुरो म्हणून. मंत्री गरजूच ना म्हणून. आनी नवे मंत्री घालचे आनी टुरिजम पोर्टफोलिओ चेंज करचो म्हणून. कितलो ना म्हणटा. No, Honorable, you ask your question. कित्याक म्हणटा तो? No, you ask your तो question. विचार मरे, खोशयेचो Why are you हात referring घाल to मरे. me? Ask his question. बस हांव उलयतां. स्पीकर सर म्हजो एक प्रश्न आहा. The time, no? Figure, where are the figures? You You are asked not able your- to give a single you asked figure. nearly 5 questions. अरे, Sir, where is the answer? answer. स्पेशल सर You answer. स्पीकर सर पळय स्पीकर सर पळय आमचो फामाद Honorable म्हणतो Minister. आमदार Honorable बाबूजी Minister, सरदेसाय. please Speaker, refer sir, to me. एक minute. Refer to me. ह्या गव्हर्मेंटान म्हाका टुरिजम मंत्री केला. ही एक व्हडली चॅलेंज आसा म्हाज्या मुखार. कारण बारीक समाजाचे ह्या पदार येता तेन्ना असले लोक उलोवपी खूब आसतात. म्हणून स्पीकर सर आमकां चिंतून उलोवपाक पडटा आनी चिंतून टक्कर दिवपाक पडटा. स्पीकर जेन्ना हांव टुरिजम मंत्री जालो हांवें ही चॅलेंज हातान घेतली स्पीकर सर. आनी टुरिजमाचो उदरगत टुरिजम नंबर 1 जावपाक जाय म्हणून म्हाजो प्रयत्न. आनी तेका तेको म्हाका ताणें दिला कोण चीफ मिनिस्टर. टुरिजमाचे पयलें हांव 15 सानूच घेता. 2015 सान तुका दाखयता. ना ना म्हाका सांगपाक जाय हें. हांव कितलो आहा तो लोकांक कळपाक जाय आनी तुकाय कळपाक जाय. स्पीकर सर स्पीकर सर क्वेश्चन विचारताचे उत्तर दिवप. हेजेर हो क्वेश्चन विचारला तुजो टेन्युअर 2015 तो MLA नाशिल्लो. अरे तेच तुका सांगतात. MLA नसताना कितले आयल्ले टुरिस्ट आनी आतां अरे बाबा मंत्री जाल्या तेन्ना उपरांत कितले तेन्ना येतात. आमी प्री ऑडिट म्हणटा एश्युरन्स आहा. स्पीकर सर प्री ऑडिट म्हणटा आमी करनात. कित्याक करना? आमी एस्टिमेट करतात. आमचो एस्टिमेटा वयल्यान आमी Speaker, फायनान्साक sir, धाडटात. फायनान्स चेक pre-auditaचे- करता. pre-auditaचो एप्रूवल दिता अर्थ. तेन्ना आमी टेंडर काडटात. प्री ऑडिटाचो अर्थ कितें? स्पीकर सर एक force measure म्हणटा तो प्री आतां ऑडिटाचे clause आसता खंय. तो उदर पासून प्री ऑडिट म्हणटा पळय. Speaker, प्री sir, ऑडिट हांवें तुका Please, क्लियर केला. you please answer. प्री ऑडिट आमी करनात. Okay. स्पीकर सर एक पण प्री ऑडिट पण हांगा आमी पारदर्शकता दवरूनच सगळें काम करतात. आमी आमचो डिपार्टमेंट हो एस्टिमेट करता आमचो डिपार्टमेंट आनी तो फायनान्साक धाडटा. फायनान्स परतें चॅक करता. तेजेर क्वेरी आसल्यार परत धाडटा आनी मागीर आमी टेंडराचो हें करता वर्क ऑर्डर दिता. टेंडर काडल्या उपरांत आमी रोखडेंच फायनान्सा एप्रुवला धाडटात. तो परतें चॅक करता. मागीर जो लोवस्ट आहा ही टेंडर आसता लोवस्ट आहा तेका आमी दितात. हें जालें एक बाजू. स्पीकर सर म्हाका इतलेंच तुका सांगपाचें आहा. फिगर दी मरे फिगर. फिगरच दी. तुमचो फिगर फिगर कितले पयशे पडते दिले. टिचर पयशे पडते दिले म्हणून तुम्ही रिप्लाय दिले ते एकट्याकच दिला पयशे आमी. हा? हे ते कोविड टायमाक केले ते मरे इव्हेंट. जे तुवें रिसीट पडते रिफंड जाले कितलो अमाउंट रिफंड जालो? Honorable Minister, please reply to me. स्पीकर सर माजरो स्पीकर सर 2016 जेन्ना आमी चार्ज घेतलो. फिगर सर You don't, please don't, so let him reply. 2016 चे No, let him reply first. अरे 2016 तू No, you are disturbing him. फिगर सर क्वेश्चन इज Please, व्हाट you ask a question, no? Yeah. Please sit down, you'll get The your answer. answer has to be given No, on the he'll give the question, answer. not of something He'll else. give you the answer. You answer. स्पीकर सर
पयशे परत दिल्यात ते सांग कोविड टायमाक जे इव्हेंट केल्यात तांकां आमी पयशे दिल्यात जे जितलें काम केलां तितलें कळ्ळें तुका जें तेजें वेस्ट जाला तितलें तें आमी काम केलां सगळें आमी पयशे दिवना तांकां पण जितलें ताणें हें केलां थंय आनी तेजें वेस्ट जाला तें त्याचे आमी पयशे दिले ना पूण आन्सर तशें सांगना आन्सर म्हणटा तुवें सगळे परते दिल्या म्हणून सगळे पयशे कशे दितले आमी तेजे पूण आन्सर दिला तशें ते स्पिकर सर आन्सरां कितें दिता ती I will have to close the answer, this question now. ना स्पीकर सर बट वॉट इज दिस अरे द आन्सर दॅट ही इज गिविंग ही इज नाव टॉकिंग समथिंग एल्स You are not satisfied? आय एम नॉट सॅटिस्फाईड एट ऑल Sit down. आय वॉन्ट अ इन्क्वायरी इन दिस No, you asked for inquiry. Please, I sir. want this road Give shows me to be 2 scrapped. minutes. This is a waste of money. Speaker sir, give me 2 minutes. Speaker sir, मार्च महिन्यात 3 इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ले गव्हर्मेंट टुरिझम डिपार्टमेंटान 3 इव्हेंटांतले तांच्यांनी भितरल्या एकूच इव्हेंट जो मार्चान आशिल्लो तेणी थंयसर डायरेक्ट इन्वेस्ट केलो ताका एकट्याक पेमेंट केल्या दुसऱ्या इव्हेंटाचो फक्त स्पेस जो थंयसरलो जागो जो घेतलेलो पळय न्ही रेंट ताका पेमेंट केला समथींग 7 lakhs काय कितें ते उरलेल्या 2 जाणांक अजून पेमेंट कांयच करूंक ना स्पीकर सर पण आन्सर कसे दितात स्पीकर सर आन्सर हांगा कितें आहा Honorable opposition leader, please raise your question. कितें दिला आसत स्पीकर आन्सर आमकां दिला ना, ना, एकूच मिनिट. ताजे कडच्यान घेवं ना हांवें पळय आन्सर सारके दिला स्पीकर सर ना स्पीकर सर एक मिनिट हांव क्लियर करता माझं एकच क्वेश्चन एकच हां सांग आता टुरिझम डिपार्टमेंटाक सद्याक PR मॅनेजमेंट हे आसा कंपनी आसा टुरिझम डिपार्टमेंटान ना तुवें सांगलें रे आयक हांव प्रश्न विचारता तेंका सांगतोय आयक मरे तूं पयलींच कित्याक हें करता म्हजें म्हणणें कितें तुवें सांगलें PR एजन्सी ना टुरिझम डिपार्टमेंटाक कितें त्रास जाल्या PR एजन्सी ना म्हणून नांव पेड्ड्यार जालां टुरिझमाचें सांग मरे हांव बेस्ट तुका विचारता इतलें सांग म्हाका कितें आन्सर दिवपा नाका तुका आं आन्सर दिवपा नाका दी मरे आन्सर तें सांगता तुका कित्याक ना आयकय म्हाका रिप्लाय दिला ना म्हाका तुवें रिप्लाय दिला की टुरिझम डिपार्टमेंट इज विदाउट PR एजन्सी सिन्स 2018 आमी ह्या एसेंब्लीक प्रश्न रेज केल्लो आतां तुवें सांगलें तेन्ना की PR एजन्सीचे बेश्टेच पयशे कित्याक खर्च करपाक जाय इवन चीफ मिनिस्टरान इंटरव्हेन जाला आनी सांगलें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक आय वील आस्क कितें आसलें कित्याक PR एजन्सीचे तुमी खूब पयसो स्पेंड करता बट आज 2 वर्सां विदाउट PR एजन्सी टुरिझम डिपार्टमेंट इज वर्किंग काम करता कोणाचो दुबाव ना मागीर परत तुमी PR एजन्सी बी कित्याक करता आतां अशें सांगता मरे स्पीकर एक सर मिनिट बाबू स्पीकर सर हांव परत एकदा ह्या हावजाच्या समोर हाडपाक सोदता आनी दिस इज क्लियर आसा आन्सर दिला तितूरूच क्लियर आसा म्हणून सांगता हांव कन्फ्युजन करपा नाका स्पीकर सर तो बर्लिन जर्मनीचो इव्हेंट सांगतलो तो 8 मार्चाक आशिल्लो ते एकच इव्हेंटाक फक्त 45 lakhs रुपीज पेड केला मॉस्को इंटरनॅशनल इव्हेंट आशिल्लो 17 ते 19 मार्च स्पीकर सर विच इज नॉट पेड टील नाव ओके थर्ड वन स्पीकर सर 1 minute एक मिनिट अमाउंट डिसबर्स्ड 46,32,680 वेर आमकां आन्सरान दिला स्पीकर सर हो हांव अमाउंट खंयच्यान हाडटलो आय कॅनॉट मॅन्युफॅक्चर दीस फिगर स्पीकर सर हांवें आन्सर तूं तुजें दवर हांवें आन्सर शिटांतल्यान ऑफकोर्स धाडला दवरता 100% हांव दवरता check हाफ एन आवर डिस्कशन घे हाजेर स्पीकर सर हांव चॅक करता कारण हांवें आन्सर शिटांतले धाडला स्पीकर सर पळय आयक थर्ड वन तिसरें सांगता तुका हांव ते थर्ड वन पोर्तुगाल इव्हेंट VTL Portugal event 27 to 31st of March, which is 55,90,000, which is not paid. नॉट पेड रायट Which is not paid. Speaker sir, पळय. स्पीकर सर हांव दवरता, answer तूं बरें, check. हांवूय दवरता न्ही तूं check. स्पीकर तूं सर दवर. ताजेर कॉमेंट दिला पळय सांगता तुका हय. राव रे स्पेस वॉज बुक्ड फॉर पेविलियन हावेवर इव्हेंट वॉज कॅन्सल ड्यू टू कोविड ऑर्गनायझर हॅज रिटेन द सेड अमाउंट फॉर फ्युचर पार्टिसिपेशन हे हांव करता तयार करता Which event म्हणटा तूं? तुझे BTL पोर्चुगल ते स्पेस बुकींग एक मिनिट बाबू. पळय आतां चीफ मिनिस्टर एक उलयता तूं एक उलयता Space Goa कितें Pavilion was Mare booked, however, due to the COVID-19 was cancelled, and the organizer has retained the said amount and for the future मागीर participation. retained But said amount एक कितें? मिनिट तेका जो हो जो amount पे करपाक जाय आसलो पळय, it is till now it is not paid. Final bill has not No, cleared. no. Speaker sir, Chief Minister has not understood this. It is bail is under process. He ताच्या has पयलींचो paid- कॉलम पळय. ना सारकें वाच तूं थंय बरें ना स्पेस वॉज बुक्ड इव्हेंट वॉज कॅन्सल्ड ऑर्गनायझर हॅज रिटेन द सेम अमाउंट रिटेन म्हळ्यार तुवें दिला तो ताणी दवरला अरे तेका initial आय फॉर फ्युचर पार्टिसिपेशन हो स्पीकर सर हो जो अमाउंट हा तो ऑर्गनायझर आमचो एजन्सी आहा ताका मेळना थंय स्पेस बुक करतात ती कंपनी तो कितें आतां दिवंकूच ना त्याने घेऊन आनी परतो आमी समज लंडन केला थंयच आमी करतले आनी तेजे Honorable ताकद Minister, मेळटलें म्हणून कशें कळ्ळें तुका तेच Honorable contract Minister. मेळटलें म्हणून कशें कळ्ळें कितें जालां हें
अरे तो त्या मनशाचे आणि त्या मनशाचे टच नसता थंय तो कोणी जालो ताका तो दिता स्पेस That money is retained by the organizer, not the agency. Not agency. It is the organizer, सवादी मातशें not organizers, not by the agencies. लंडनचो ऑर्गनायझर खंयच्याचें तू जे सांगता पळय न्ही हय. ही कितें पळय द स्पेस फॉर द गोवा पॅव्हिलियन वॉज बुक्ड हावेवर ड्यू टू द COVID-19 द इव्हेंट वॉज कॅन्सल अँड द ऑर्गनायझर हॅज रिटेन द सेड अमाउंट फॉर द फ्युचर पार्टिसिपंट एक मिनिट हा. इव्हेंट म्हाका कळ्ळें तुजें आतां तुका फुडें क्वेश्चन विचारता हांव एकूच तूं ऑर्गनायझरा कडेन पयशे दवरता हय ऑर्गनायझर इव्हेंट करतलो म्हणून पडते कशें कळटा तुका आतां ए राव राव, एक मिनिट फुडें तुजी जर पॉलिसी चेंज जाली की आमकां थंय पुर्तुगालचे लोक येत नात आमकां ते आयिल्ले नाका आनी थंय जालां कोवीड जाल्यार तूं तांचे बंद करतलो मागीर पयशे रिकवर कसो करतलो तूं स्पीकर सर पयशांची स्पीकर नाश सर दी. हांव फक्त इतकेंच सांगता दिस इज अ इंटरनॅशनल इव्हेंट जो पोर्तुगालाक त्या ऑर्गनायझरां कडेन आमचे पयशे उरल्या ताजें म्हणणें बरोबर आसा ऑर्गनायझरा कडेन पयशे आमचे उरल्या ओके आतां तांच्यांनी म्हटलां की नेक्स्ट टायम जेन्ना इव्हेंट ऑर्गनायज करतले दॅट टायम वील एडजस्ट ओके आतां इन केस ताजें म्हणणें बरोबर हांव येता ताजेंय म्हणणें अजुनूय हांव मान्य करता इन केस आमी जर फाल्यां सकाळीं आमची पॉलिसी ठरली आमकां तांकां बरोवचें पडटलें की बाबा रिटेन म्हणजे ते परत धाड म्हणून इट इज सो सिंपल No, एक मिनिट स्पीकर सर आय एम टेलिंग यू द लिगल पोझिशन आमकां लागता एजन्सी आमकां ऑर्गनायझर लागना स्पीकर सर दिस मनी हॅज डेपॉझिटेड Money is given to agencies. आता Question number two. मॅनेजमेंट Question number 2. आता हे सगळे जेन्ना थोड्या पळय I'm not giving. Question number 2. सवादी मातशें हांव काय करता आन्सर दिवपाचें आमकां सवादी मातशें हांव 15 Question number two. मिनटां तुमचे कडेन मागता व्हेरी इम्पॉर्टंट आन्सर दिवपाचें एक सेंटेन्स उलयता हांव एक सर. सेंटेन्स I already called out. ए दिगंबर आन्सर दिवपाचें I called out. Called out the question. एक मिनिट Sit down. सवादी मातशें Question number 2. सवादी मातशें हांव वदळच्यान तुमचे Your question, कडेन please एक raise. प्रश्न मागता See, as it is already फोर्स मेजर क्लॉज आसा काय ना फोर्स मेजर क्लॉज हेतून आसा काय ना म्हाका जाय जाणून घेवपाक जाय फोर्स मेजर क्लॉज आसा की ना Question number 2. You are not raising. नाही फोर्स मेजर क्लॉज हेतून आसा काय ना मेक हिम सेट नो मुख्यमंत्र्यान You आन्सर said- दिवचे फोर्स मेजर क्लॉज आसा जाल्यार पळय तातूंत फोर्स मेजर क्लॉज जर तातूंत आसा जाल्यार हांव इतके स्पीकर सर आयका फुडलें सांगता सांगता म्हाका हांव वचून आयले हांव सोडून आयका म्हाका व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आशिल्लो म्हजो हांवें एका सेंटेन्सान एक One क्वेश्चन second. एक No, no, listen. फोर्स मेजर क्लॉज Please sit down. Once honorable MLA raised the question, listen, as per the rules. One more person gets raise the question. Digambar, honorable opposition raised the third person doesn't get. Please. No. These are wrong. 3 questions. I can ask one question. 3 I members. can ask one question. And my question is very simple. When you make any agreement, लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर शुड स्टेप इन when you make any agreement, आपण जाय तसं उलयता ऐका. rules are very clear. He cannot bulldoze like You this. cannot Better deny tell- me. Better tell him. You cannot deny me. Speaker sir, you cannot deny me. I have asked one question. Me agree. एकूच One त्याच्या पहिले एक minute. One minute. माझा रिप्लाय करू ना म्हणता नाही. काय करे ए दिगंबर See, if you want to माथुराव आता conclusion, सर What are you talking? दिगंबराला asking पहिला both the हा sides. मागीर तो I हा am not telling to raise, you are not telling my question. I have asked him simple ए, question. दिगंबर राव मरे हांव एक क्वेश्चन विचारता तुका हांवें दिगू मारच्या Reply दिया. आणि मुख्यमंत्र्याक हांव प्रश्न one more विचारता कारण हे पयशे दिल्या ते honorable member, please, 1 minute. See, when you are answering and when you are asking, you ask the question to me. Don't talk among yourself. And whenever minister replies, please listen. Whatever you find wrong, you raise it after he finishes. Don't interfere in the middle. I will not allow. सवादी मातशें म्हजो मुख्यमंत्र्याक सिंपल क्वेश्चन जेन्ना तुमी एग्रीमेंट करता तातूंत फोर्स मेजर क्लॉज आसा काय ना हो एक तुमकां जेन्ना हे लॉकडावन जालें आनी पॅन्डेमीक सिच्युएशन आयलें सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां फोर्स मेजर क्लॉज घाला म्हणून सांगल्या काय ना आनी जर एक तुमी घाल्या जाल्यार तुमी पेमेंट कसो केलो हो माझो सादो सिंपल क्वेश्चन तुम्ही म्हज्या आयकुपाकूच तयार ना स्पीकर सर
तांच्यांनी जो फोर्स मेजर क्लॉज सांगलो पळय न्ही हांव एकच सांगता दॅट एजन्सी हॅड पेड दॅट मनी नॉट वी हॅड पेड आय हॅड कन्फर्म त्या खातीर एजन्सीन पेड केल्ले आसा आमी अजून एजन्सीक पेड करूंक ना एजन्सीन पेड केल्ले आहा ऑर्गनायझरांक आमी पेड करूंक ना स्पीकर सर एक मिनिट आता डिस्कशन घेऊया हाजेर साहेब साहेब तुवें आन्सरां एक एक हांव clear नासता करता, येता speaker. तुवें ताका पयशे दिले हा पयलीं तातूंतल्यान ताणें ताका दिल्या CM, तो आपूण CM. कितें दितलो ना एक मिनिट सीएम सीएम या सीएम हांव मातशें क्लियर करता हांव उलयता 2 मिनटां हांव उलयता हांव दिता न्ही म्हाका सादो सिंपल हांवें क्वेश्चन विचारला फोर्स मेजर क्लॉज आसा आणि युनियन गव्हर्नमेंटान तुमकां फोर्स मेजर क्लॉज घाला म्हणून सांगला काय कितें इतलेंच म्हाका आन्सर दिया मागीर फुडल्या आमी पळयता. at present there is no force major clause in this case at present कित्याक ना कोणी घालू ना I'll verify it at present आसपाकूच जाय स्पीकर at सर present म्हटल्यार दुसरी गजाल आसा त्या एजन्सीन ते पेमेंट केल्ले आसा ऑर्गनायझरच्या बाबतीत वेगळो विषय हा. सेंट्रल गव्हर्नमेंटान तुमकां सांगला काय कितें स्पीकर सर ए राव रे म्हजो युनियन मिनिस्ट्रीन तुमकां युनियन गव्हर्नमेंटान तुमकां सांगला काय कितें ती क्लॉज घाला म्हणून स्पीकर सर मातशें क्लियर करते स्पीकर सर स्पेस बुकिंग जे आहा स्पीकर सर स्पेस बुकिंग जे आहा ही पयली स्पेस बुकिंग थंयचीच ती कंपनी ऑर्गनायज करता ती बुकिंग करताली मागीर ती बुकिंग करता करता आमचे जे एजंट आहा तांकां त्या टायमार ती स्पेस बुकिंग मेळपाक जाय ती मेळना समज आनी आमी ती करना समज रोखडीच आला आमकां दुसरे टायम तेजे भितर इनवॉल्व जावपाक मेळना आनी पार्टिसिपेटूय जावपाक मेळना स्पीकर सर आमकां तें रिलेशन घट धरून रावपाक जाय खंयचें भायलें आमचे जे इंटरनॅशनल इव्हेंट करतलो आला त्यो मेळपाक स्पेसी मेळपाक खूब कठीण आसता अश्योच मेळनात थंय पयलो पयसो घालपाक पडटा मागीर आमी एजंटाक सांगलें आमचे जे एम्प्लॉयमेंट जे एजन्सी आहा तांकां सांगलें की तो पेमेंट तुमी करात आनी ते पयशे आमी दितले गव्हर्मेंट तुमकां त्या रितीन आमी ते स्पेस बुकींग करतात थंय त्या रितीन तेजे पयशे तशे उरले कळ्ळें तुका आनी ते पयशे आज ते आमकां ते करनात म्हटल्यार हे पयशे आमकां परते मेळटले एजन्सी कडल्यान तें कांय तेजे भितर कांय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर दुसरें आतां हेणी जे आमचे दिगंबर बाबान सांगलें तें PR एजन्सीचें PR एजन्सी 18 म्हाका तेणेंच म्हटलेलें की बाबू ते कित्याक घालता की ते वेस्ट जाता पयशे पण त्रास म्हाका जालो 1.5 वर्स PR एजन्सी नासतना आमी टुरिजम चलयतात म्हाजेर कांय आरोप करतात तूं जाणा आतां स्टँड केलो रिप्लाय कोण दितलो आमचें टुरिजम कशें चलता हें आरोप खंय केला रे तुका तूं करीत आसता. प्रश्न विचारला मरे तूं 30% स्पीकर सर सांगना कोविडान सगळे बंद असताना सर. हो घरा असताना 40 लाख टुरिस्ट आयले म्हणून मुख्यमंत्री सांगता मागीर एजन्सीयान कितें जाय सर अरे गरज ना देव आमकां गोंयचो साहेब लोकांक हाडटा हांगा स्पीकर तुजी सर गरज ना थंय स्पीकर सर तुम्ही फकत थंय राव, स्पीकर दिगंबर, सर हांव सांगतो हे स्क्रॅप करचे हे सगळे शोज सर. हे काय नाही सगळे गोलमाल हो गंबर सर हो गोलमाल फुल गोलमाल स्पीकर सर स्पीकर सर गोलमाल एकाच कटले ते सगळे कारण हो सगळे स्पीकर सर 4 वर्सान 33 कोटी स्पीकर सर पण 33 टुरिझम कोटी रुपया स्पीकर सर टुरिझम 33 या कोटी 4-5 रुपया स्पीकर वर्सां सर टुरिझम स्पीकर या सर 33 कोटी रुपया म्हणजे चिता तुम्ही कितले ते स्पीकर सर स्पीकर सर 33 कोटी डिस्कशन घ्या हाफ एन आवर स्पीकर सर डिस्कशन घ्या हाजेर स्पीकर सर ना एक मिनिट दिगंबर डिस्कशन घ्या तेच सांगता रे स्पीकर सर हाफ एन आवर डिस्कशन माग हाजेर स्पीकर सर ह्या हावसात डिबेट जाल्ली ऑन PR एजन्सी आनी ताणें सांगलें की आपल्या PR एजन्सी नासतना करता म्हणून PR एजन्सी नासतना 2018च्यान टुरिझम डिपार्टमेंट काम करता कांयच म्हज्या आणि वतान बरें कांयच काम complaint- करता. हांव एप्रिशिएट केलें मरे Good. हांव म्हणलें टुरिझमाचें नांव पेड्ड्यार जालें ना आनी चीफ मिनिस्टरान तेन्ना म्हाका स्पेसिफीक एश्युरन्स दिल्लें की आपूण इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक सांगता कितेंय तांचें जर आसत पब्लिसिटीचें आनी हाजें जाल्यार इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान करचें मागीर तुमी आनी आतां इतले पयशे खर्च करून नवे PR कित्याक ओपन घेतात होच म्हजो प्रश्न आशिल्लो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक करपा लाय म्हाका स्पेसिफीक एश्युरन्स जाय चीफ मिनिस्टरा कडल्यान की तुजो डिपार्टमेंट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट PR एजन्सी बेश्टेच पयशे खाता ते कांय करना ताणें बरें काम केलां वयल्यान हांव म्हणटा 2 वर्सां PR एजन्सी नासतना जर टुरिझम डिपार्टमेंट चलपाक शकता वाय यू रिक्वायर PR एजन्सी हो म्हजो सिंपल क्वेश्चन 18 ते 21 तुमी कितें करता एक समज क्लार्क रिटायर जालो 2 वर्सां डिपार्टमेंटान चलयलें काम तुमी म्हणटा मागीर पोस्ट सँक्शन करता आसतना 2 वर्सां डिपार्टमेंट जर बरो चलता क्लार्क नासतना हो पोस्ट कित्याक जाय काय म्हणून सेम प्रिंसिपल एप्लायज हियर
And you are on record that day that information department, we will ask information department to do the work म्हणून. स्पीकर सर एक मिनिट पावतो म्हाका you tell speaker sir. Speaker, Minister sir. सांग न्ही ताणें एश्योरन्स दिल्लें म्हाका. स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर तुवें ह्या क्वेश्चनाक तुवें जो टायम दिला खरोखर हांव तुका मानता स्पीकर कित्याक हो सारको एकदम गरजेचो विशय जावन आसा सगळ्या अख्ख्या गोंयकाराचो सामकें करेक्ट. स्पीकर सर हेजे भितर पारदर्शकता ही आसपाक जाय आनी हें चलपाक जाय हांव कित्याक प्रावड आहा हेजे भितरल्यान म्हाका गोंयकारांनी आनी स्टेक होल्डरांनी आनी सगळ्यांनी बरो सपोर्ट केला ह्या फाटी हांव आसिसर टुरिजम वाडत गेला आनी हांव तुमकां लास्ट इयरचे सांगता 20 तुगेलें 2020 आमच्या गोंयान सरप्रायज तुमकां न्यूज आसतली KPMGन जेन्ना सर्वे केली 1,50,00,000 हो गोंयान टुरिस्ट आयलो नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आयकून घ्या 1 कोटी आयलो 1,50,00,000 हे माझे विधानसभेन 2020 म्हणजे लास्ट इयर 2020 म्हणटा तो. ना 2019 स्पीकर सर स्पीकर सर 19 स्पीकर सर स्पीकर सर आयको सोदना मरे आयको सोदना स्पीकर सर लास्ट इयर तुमकां सांगता लास्ट इयर जो सर्वे केला KPMGन हे सर्वे रिपोर्ट 1,50,00,000 हो माझो रेकॉर्ड आहा थंय सारको असेंब्लीन उलयता Speaker. 1,50,00,000 Speaker, sir. इंटरनॅशनल लेवलाचेर चर्चेल एक मिनिट घे उलबाजी. एक मिनिट घे मार प्लीज एक मिनिट मागीर उलयता हो टुरिस्ट आज गोंयान आयला आनी हेजो बिझनसूय अख्ख्या गोंयकाराक मेळ्ळा Churchill Bob, हे तुमी जाणटा let him answer. ही एक संधी म्हाका मेळ्ळी की ह्या टुरिजम मंत्री जावन की येदोळ्ळी आनी ह्या PR एजन्सी म्हणनाका ताका ती एजन्सी ती इव्हेंट मॅनेजमेंट. स्पीकर सर ह्या टुरिजम इंडस्ट्री वयर सरपाक जाय म्हणून आमी रात दीस काम करतात मेहनत करतात आमचो अख्खो डिपार्टमेंट MD तुगेलो डायरेक्टर तुजो जे SLMPCचे मेंबर जे तज्ञ आमी घेतल्यात त्यांच्या थ्रू आज आमी इतली पर्यंत झेप मारल्या जे केन्नाच कितलेच वर्सां जावना आज आमी टुरिजम पॉलिसी काडटात आज आमी टुरिजम प्लॅन येता आमचो हे कोणी केला बाबू आसगांवकर मंत्री आसतना जाल्ले विदाउट PR एजन्सी 2 वर्सां काम केलं. काम केला ते आमी दाखवून दिला तुवें सांगल्या उपरांत ते हांवें करून दाखयलेलें आहा आतां इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान तो समज म्हाका दिता म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना सारकें. आमकां खंयचो पयसो करपाचो ना हांगा आमकां काम करपाक जाय गोंय वयर हाडपाक जाय सर. आनी तें करून दाखयला आनी हो रिजल्ट आहा म्हाज्या Assurance from the Chief Minister. He had given me that assurance. I just want that you ask information department to hand over. नाजाल्यार तुमी बेश्टाच PR एजन्सीक 90 लाख रुपया 1 कोटी रुपया फारीक करता म्हयन्याक जे ताणें 2 वर्सां दाखयलां कांय नासतना. Because sir, after formation of the tourism policy, tourism board जो आसा पळय न्ही इट इज कन्सिस्टिंग ऑफ द TTAG आणि बाकीचे सगळे स्टेक होल्डर्स ह्या टुरिजम बोर्डाचेर आसा टू फायनलायज्ड वीथ ओके इदर वीथ द मार्केटिंग प्रमोशन अदरवायज वीथ द PR एजन्सीज द टुरिजम बोर्ड वील टेक द डिसिजन ओके एंड त्या खातीर सगळे जे आसा स्टेक होल्डर सगळे जाण दोज आर पॉलिसी जेंका जेंका टुरिजम बोर्डाचेर रिप्रेझेंटेशन दिला हांव आनी मिनिस्टर टुरिजम प्रमोशन बोर्ड आहा इन कन्सल्टेशन वीथ देम ओनली इदर टुरिजम प्रमोशन कशें करपाचें मार्केटिंग प्रमोशन कशें करपाचें PR एजन्सी घेवपाची केन्ना डेट टुरिजम प्रमोशन बोर्ड वील टेक द डिसिजन जालें. स्पीकर सर आमी टुरिजम मिनिस्टर आसले आतां संवसाराक खबर आहा गोवा इज अ टुरिजम हब ही इव्हेंट करपाची गरज ना साफराज साहेब आसता आनी लोक येयीत आहा बिश्ट्या कित्याक पयशे म्हणटा तुमी कित्याक म्हणटा पयशे सांगता आमी स्पीकर सर इव्हेंट करपाची गरज ना स्पीकर सर सर मातसा उलोवपाक दी प्लीज तूं उलयता म्हाका उलोवपाक दी हे बोलल्या म्हणून इतले आयल्यात हांव कितें म्हणटा आज आख्खो संवसाराचो लोक धांवन येवपाक सोदता गोंयांत इव्हेंट करपाची गरज ना बिश्टे पयशे काबार करूं नाका तुमी कित्याक आतां गोंयचो एक टुरिजम हब म्हण जालो आहा तो आतां तुमी कूड साडून मातसो पिड्यार करूं नाका इतलेंच ना स्पीकर सर जो लोक येता अख्खो वर्ल्डाचो हो कित्याक येता
कोण हाडटा कोणे फेमस केला कोणे हेजे प्रमोशन मार्केटिंग केला गोंयचो अरे साहेब गोंय आतां तितलेंच. दसरा येतलो न्हू. तुझ्या टायमा कित्याक येवना हाय, कितलो कोण आयला तुझ्या टायमा अरे, त्याचो काडू फिगर हॅलो मागीर आमच्या स्पीकर सर. स्पीकर सर स्पीकर सर आमचे बाबू काय- आसगांवकर स्पीकर एक सर. लहान बिझनेसमॅन जायत पण स्पीकर हांव सर. जाणा की बाबा 15 लाख मोडल्याला 100 लाख येवपाक जाय म्हणून हे जाणा त्याच रितीन हांव काम करता स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर आम्ही स्पीकर एक मिनिट Okay, finish, त्यांना finish. तयार केला लोकां येवपाक Question number two. आम्ही त्यात तयार केला आज स्पीकर तयार सर करपाक लागत लास्ट ना. लास्ट एक मिनिट लास्ट आम्ही जे काम केला स्पीकर सर I called out. टुडेचे स्पीकर सर आम्ही तयार केला राव रे मागे उलय हांव उबा मायक कर तिथे सांग रे कायदे सगळे मागे बस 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 स्पीकर सर आम्ही इतले काम केला हे आमच्या गव्हर्मेंटान चीफ मिनिस्टराच्या आधाराचे चीफ मिनिस्टराच्या आशीर्वादाचे आमकां इंडिया टुडेचे बेस्ट स्टेट अँड बेस्ट बीचीस कोस्टल डेस्टिनेशन अवॉर्ड आमकां मेळ्ळा WTCII चे डेस्टिनेशन लिडरशिप अवॉर्ड 2019 आमकां मेळ्ळे Okay, okay. नॅशनल टुरिझम अवॉर्ड बेस्ट स्टेट फॉर एडव्हेंचर टुरिझम अवॉर्ड Honorable 2019 Minister, everybody. Enough. Sit. 1 minute. 1 minute. ट्रिपवायझर Honorable Minister, please sit down. गोवा 11 नंबराचेर वर्ल्डान 11 नंबराचेर आमकां स्पीकर award सर तू कितें अलाव करता हें हांव क्वेश्चन आय एम द पर्सन हू शुड आस्क आमी 30% घेता ते घेता भाशणूय दिता इतले 30% भाशण चड दिलें स्पीकर सर एका मरे Start पडते पडते एका ते be. फॉर्मलीन जाय Question number 2. पैसे करपाचे टू आस्क स्टार एलईडी आणि धांवपाचे काय ना त्याने पहिली त्याने मिनिस्ट्री घेतली मिनिस्ट्री टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचो सर, मिनिस्ट्री असलेलो I शिप may be लाईन ओडपा पैसे permitted. घेतालो Speaker sir, I may be permitted to ask star LAQ number 2B. 2B. 2B कोण रे Speaker sir, answer as per circulated in the house. स्पीकर सर म्हाका विचारपाक जाय की ही एरिया जी घेतिली ही बरी व्हडली एरिया आसा आनी म्हाका रिप्लाय दिले त्या कोतान एंटायर डायरेक्टर ऑफ पंचायत वॉज टू बी शिफ्टेड देर वेदर गव्हर्मेंट हॅज शिफ्टेड द एंटायर डायरेक्टर ऑफ पंचायत देर Speaker sir, the area what we have taken is a big area, हांव मान्य करता आणि very consciously ही व्हडली एरिया घेतलेली 868.48 स्क्वेअर मीटर कारण एकूच मान्य लीडर ऑफ ऑपोजिशनूय पावला आसतले डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत जुंता हावजान कितली जुनी बिल्डींग कितली कंजेस्टेड आसा आणि कितलेशे वर्सान नवीन प्रिमायसीस आमी सोदताले ही प्रिमायस आख्खे डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत थिंगा शिफ्ट करपा खातीरूच घेतलेली आसा इवन BDO's ऑफिस आमी थिंगा शिफ्ट करतले बिसायड्स दॅट सो एंटायर थिंग अबाउट DOP विल बी शिफ्टेड इन मायल्स हाय Now, Sadhya, you say that technical and audit section has been shifted. Since when it is shifted there? Your reply says that only technical and audit section has been shifted. Since when it is shifted there? And when you plan to shift the entire directorate? स्पीकर सर ही आमी प्रिमायस घेतलेली खरें पूण आमी ती फर्निश करपा खातीर GSIDC कडेन आमी पयले सुरवातेक दिल्ली तेणी जेन्ना आमी रेंटेड प्रिमायस घेता ती फर्निश करपाक तेणी ऑलमोस्ट 3.5 crore कोट केलो आनी ही फायल तुमकांय खबर आसा सगल्यांक खबर आसा बिकॉज ऑफ द फायनान्शियल क्रंच फायनान्स ऑल्सो डीड नॉट क्लियर इट वॉज डान्सिंग अप एंड डावन एंड रायटली सो मागीर ती प्रिमायस आमी बेश्टीच उरता म्हूण आर्ट ऑफ स्टॅब्लिशमेंट सेक्शन टेक्निकल सेक्शन्स थिंगा शिफ्ट केले आनी सादी बेश्टी फर्निचर खूंय सोन आमचे डिपार्टमेंट वेगळे डिपार्टमेंटांसून इवन फ्रॉम तालिगांव पंचायत चेअर आनी हे टेबल म्हूण नाका म्हूण आमी थिंगा तेजो वापर केलो सारकी प्रॉपर कॅबिन्स बीन ना आतां आमी कितें केलां टू सेव मनी आवर एज यू मस्ट बी अवेर आमी आमचे ओन टेक्निकल सेक्शन केल्ले आसा
आणि टेक्निकल सेल केले उपरांत आमी डिसायड केले, हांवें मान्य मुख्यमंत्र्या मेळोन सांगले आमी हे करता एट द लोवस्ट पॉसिबल कॉस्ट, एट कॉस्ट प्रायस. आवर टेक्निकल सेल ओनली वील डू इट फ्रॉम 3.4 crore. सांगता ते म्हजो क्वेश्चन ना सांगता ते द कॉस्ट हॅज कम डावन to 95 lakhs only, and within the next 5 to 6 months this work will be complete and entire DOP will be shifted in this particular premise. सर हांव कित्या खातीर सांगता, कितें जाता गव्हर्मेंटाक एक संवय आसता, प्रिमायसीस घेतात, प्रिमायसीस घेता त्या दिसाच्यान रेंट स्टार्ट जाता. आमी हें पळयलें स्पेसीस बिल्डिंगाक पळयलें, कंट्रोलर ऑडिटराचो रिपोर्ट आहा, स्ट्रिक्चर्स आहा, आय एम एग्जामिनींग दूज. तातूंत कितें आसा, 2 वर्सां ती बिल्डींग तश्या तशी दवरली, वर्साक कितलेशे कोटी रेंट फारीक केलो. मागीर इट इज आतां हांगाय तशें जालां, हांगा कितें जालां, तुजें इंटेंशन वॉज गूड टू शिफ्ट एंटायर डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत We देर. have shifted आनी partly. We have आतां shifted partly. तुमी ती 2018 घेतल्या, 2018 आज 2021 जाली आनी आमी तांकां गव्हर्मेंट रेंट पे करता, गव्हर्मेंट इज पेईंग रेंट टू 2.95 crores पे केल्या तुमी. Why I am telling you, you are going in the same direction of spaces building. कित्याक जातलें तुजें ऑफिस म्हणजे 860 स्क्वेअर मिटर जागा थंय जस्ट बिकॉज फर्निशींग जावना हें जावना म्हणून उरतली, तुमचें ऑफिस थंय शिफ्ट जावना. कॅन यू गिव मी स्पेसिफीक एश्युरन्स दॅट विदीन नेक्स्ट 3 months or 4 months? तुम्ही पळय म्हणटा कांयच्या कांय एअरकोडेन गोडे मोडले आसतले पयशे. हांव मुद्दम तुका कंपेरेटीव स्टेटमेंट इवन ऑन रेंट दिता. सांगता ते ना कित्याक दिता ते सांगता. हेजे पयलीं डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सान ते ऑक्युपाय केल्ले, हेजे फुडें दुसरे आमचे GFDCन ऑक्युपाय केल्ले. तेन्ना वी टूक मच लेटर. पयलीं गेल्ले ते रेंट पर स्क्वेअर मिटर इट वॉज कमिंग 1233. तेजे फुडें दुसरे डिपार्टमेंटान 1200. आमी घेतला 1000 पर स्क्वेअर मिटर, विच इज मच सबसिक्वेंट इव्हेंट आफ्टर सेवरल मिन्स आफ्टर 2 years. वयर खरें म्हणटा आमकां वयल्यान माग पडपा जाय आसलें. बट आय एम व्हेरी कॉन्शियस, एक पयसो गव्हर्मेंटाचो वेस्ट करपा नाका म्हणून हे टेक्निकल सेल केला. पंचायतीनूय सगळे कामां फास्ट जातले, क्लियरन्स मेळोन. आमची ओन स्वता कामां आसा हे भाशेन जे आमी 3.5 कोटी मोडपाचे आहा ते उणेच उणें 95 लॅक्सां भितर तुका हांव हे हावजान सांगपाक सोदतां. म्हाजी प्रयत्न चलता कित्याक 6 म्हयन्यां भितर आमी ते एंटायर DOP शिफ्ट करतले काम कंप्लीट करून. कारण एकूच, तुमी थिंगा पळयला जाल्यार आमच्यो केस्यो घेता, एडिशनल डायरेक्टर, डेप्युटी डायरेक्टर केसीस घेता. केन्नाय तूं वच आदोगाद बेश्टे अशें चिडोन उरता थिंगा. बाकीचे क्लायंट येता चिड्डोन उरता. एवरी डे अबाउट 50 people आर जस्ट स्टँडींग देर. देर इज नो प्रॉपर कोर्ट रूम. आनी सगळे कोर्ट तुमी सांगता तशे स्पेसीस आसा. वन्स दीस इज शिफ्टेड टू मायल्स हाय, बसीन देंवलो सोमतो पंचायत ऑफिसान पावलो. लिफ्ट आसतले, सगळे आसतले, जाणटेल्यांकूय त्रास पडपा ना. ताका लागून म्हाजी प्रयत्न चलतली, ह्या सरकाराची प्रयत्न चलतली. जाता तितले बेगीन थिंगा वचपाक डेफिनेटली आमी वयतले. Question hour over. Question hour is over. Speaker sir, I would like to get a I just want to एकूच माट्टा. I would like to get a matter of urgent importance in front of the house. Speaker sir, कानोळे भागान एक फॅमिलीक बायलो एक दिल्लीवालो येता, घरांतल्यान भायर काडटा, मारता आनी स्वता थंय एक्शन घेवपाक जेन्ना ही वतात तेन्ना पुलीस हाजेर एक्शन घेना. SP, DYSP, concerned police station, तांच्या कडेन उलयतकच नो एक्शन इज बींग टेकन. दीस पर्टेन्स टू सर्वे नंबर 129/5 काय by 6 ऑफ कांदोलीम विलेज. आतां स्पीकर सर, काल म्हाका दिसता लोकल आमदाराकूय मेळून जाल्लें आसा. मेन इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर, हे गोंयकार लोकांक मारप जालां, लाट्यांनी मारून जालां. एकटो हॉस्पिटलान जो वाचोवंक गेल्लो ताका आजिलान घाल्लो आसा. दुसरो जो वाचोवंक गेल्लो ताका तुमी अरेस्ट केला विदाउट एनी ऑफेन्स. एंड द केस वीच शूड हॅव पूट ऑन दीस दिल्ली पीपल आतां पर्यंत एक्शन घेतिल्लें ना स्पीकर सर. म्हाका ऑनरेबल CMा कडेन इमिजिएटली हाजेर कारवाई केल्ली जाय, एक्शन केल्लें जाय आनी गोंयकार लोकांचेर जी इनजस्टीस जाल्ली आसा ती जस्टीस दिल्ली जाय. स्पीकर सर, आमचे मिनिस्टर बाब मायकल लोबो हांणी काल म्हज्या लक्षांत हाडून दिला विशय आनी हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिला. आज ताजेर एक्शन जालें. आजूय जावना आतां पर्यंत जालें. आतां जालें. थँक्यू. बरोबर. Your Honor. Shri Digambar Kamath, please.
स्पीकर सर, झिरो आवराच्या पयलीं हांव एक माननीय मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिता. एकच गजाल की आमी पयर हांगा फ्रिडम फायटराचे हाजेर उलयले. इनफॅक्ट चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें तेन्ना की आपणें तांकां आपयले ते येना, ते येवपाक तयार ना आनी ताका लागून आपणें लेटर दिवना अशें म्हणून आपण तांकां आपयलें. काल चीफ मिनिस्टरान लेटर दिलें. लेटर दिवपाचेंच आमचें म्हणणें आशिल्लें की तें रिजॉल्व जावपाक जाय. पूण म्हाका दिसता की चीफ मिनिस्टरान तें लेटर सिन्स सगळ्या हावसा भितर ताचेर डिस्कशन जाल्लें, सगळ्या आमदारांनी रिक्वेस्ट केली. चीफ मिनिस्टर शूड हॅव एटलीस्ट इन्फॉर्म्ड अस आनी हांगा टेबलाचेर दवरपाचें कदाचित लेटर आनी कोणाकय ताणें कोणाकय म्हणजे अशें म्हाका दिसता की शूड हॅव सेंड सम मिनिस्टर एंड ऑल समबडी टू हँड इट ओवर टू दॅम. तुमी प्रेसिडेंट मातसो रॉंग करनाका वेन स्पेशली हावस इन इट सेशन. इतल्यान म्हज्या चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक. स्पीकर सर, झिरो ओवर under rules of procedure and conduct of business, I hereby give notice for zero hour mention of urgent fear and apprehension in the minds of the people about non-availability of security guards at Cap de Rama Fort. Cap de Ramaचेर security आसताली. थंय हालीं खूब डेथ जावपाक लागल्या. कोण पडटा, कोण मरता. आनी ताका लागून security, this fort is architectural and heritage important, needs to be unnecessary security तुमी दवरची काडले जाल्यार. हांव नको काडल्या काय कितें जालें काय रिन्यू जावना कितें जालां. पूण म्हाका दिसता अर्जंटली स्पीकर सर तें गरज आसा काय तुमकांय लागता तें. कारण तें कितें जाता हालीं खूबच डेथ जावपाक लागल्या. कोण पिकनिके वता आनी कितें वता आनी तें कोफजांव जाता. सो आय वील रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू से दॅट ही शूड इमिजिएटली सी दॅट दीस सेक्युरिटी इज प्रोवायडेड. सांजे आसा सकाळची 9:30 to 5:30 आसा सद्या. एक आसा एटेंडंट एक आहा. पूण रातचो ना सद्या पूण दिसांनी दवरलो आसा. पूण तो आमी दवरतले. रातचे भुरगे ते कोण कोण पिकनिकेक वता पयर एक डेथ जालो पळय ते सगळे आयिल्ले म्हाका मेळपा सांगपाक. श्री विल्फ्रेड देसाय. हय म्हजो आनी एक आहा, दोन आसा. स्पीकर सर, 2 झिरो ओवर आसा. स्पीकर सर, apprehensions in the minds of the local artists about failure of the government to provide financial assistance grants during annual festival of touristic importance. हांव आर्ट एंड कल्चराच्या मंत्र्याच्या नदरेक हाडटा की एक इव्हेंट नातालाच्या दिसांनी जुवारी पुला कडेन जाता. तुवें पळयलां आसतलो, सगळे पळयता. जवळ जवळ 1000भर नकेत्रां ती एक फॅमिली आहा, हजबंड एंड वायफ, आनी ती लायतात आनी लोक खूब थंय पळोवपाक वता. आमी वता आसतना मुद्दाम थांबोवन थंय भितर वता पळोवपाक आनी तें बरें दिसता पळोवपाक. ट्युरिस्टीक गाडयो थांबता थंय वता. आतां तांकां पयलीं केन्ना तरी मिनिस्टरान तांकां हेल्प केला अंडर आर्ट एंड कल्चर. गेल्ले 2 वर्सां काय तांचें एप्लिकेशन रिजेक्ट केलां. सो हांव पयर गेला तेन्ना तांणी म्हाका सांगलें की तांकां कितें जाल्यार आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर की कितें कदाचित स्कीम बंद केल्या कितें केल्या पूण अशे एक्सेप्शनल केसीस ट्राय टू हेल्प देम समथींग. कारण ती आपले पयशे घालून करता. दे डोंट रेज फंड्स. तातूंत भितर एक गजाल लक्षांत दवर की ती कोणा कडल्यान पयशे मागपाक वचना. दे स्पेंड देअर ओन मनी आनी इट हॅज बिकम इयरली हें तें सगळे जाण पळयता आसतले म्हाका हेवटेन वता आसतना त्या जुवारी पुलाचेर ते सायडीक करतात. सर नोंद केल्या तुमचे हेची झिरो ओवरची. पूण एकूच आमचे कोविड-19 असल्या कारणान पेंडिंग असल्या कारणान म्हणून आमी कोणाक फायनान्शियल ग्रांट दिले ना. नेक्स्ट इयराच्यान 1st of April वी आर गोइंग टू रिलीज अ फायनान्शियल ग्रांट एंड द 1st of April प्रोसेस सुरू जातलो सर. Sir, I would like to make a mention to the following matter. Fear and anxiety in the minds of villagers due to construction of Western Bypass Road, which is dangerous to vehicular traffic at crossing level at Dongori, Rumbuder, Gorvati, Nuve and Matol Verna due to non-installing of traffic signals and street lights on this stretch. Action the government intends to take to install the traffic signals, street lights on stretch of Western Bypass between Nuve to Verna to avoid accidents and loss of life and property. Speaker sir, Nuve Western Bypass so आता दोनूय सायडीन ओपन जालो आहा. पयली एक सायड आसताली, आतां बोथ सायड्स चालू जाला आनी थिंगा रामलज आनी ट्रॅफिक सिग्नल ना. लास्ट टायम म्हाका असेंब्ली एश्युरन्स दिल्ले थिंगा ट्रॅफिक सिग्नल घातले म्हणून. आतां आमकां एक प्रायवेट CSR फंडाचे ट्रॅफिक सिग्नल घालपाक एकलो मेळ्ळा आनी आमी काल मिनिस्टराक मिटींग केल्या with that Real Alliance Enviro Solutions and Engineers. मुगे रिक्वेस्ट मिनिस्टराक तांकां
जाता तितू बेगीन NOC दिवपा आनी हे लायट्स ट्रॅफिक सिग्नल घालून घेवपाक. Speaker, sir, I would like to get a matter for zero-hour mention to the Honorable Chief Minister. Fear and anxiety in the minds of the people of Porvorim due to haphazard planning of the area owing to increasing number of government, commercial and residential complexes. Porvorim is categorized under the urban status. However, the constituency still faces major water, electricity, garbage and sewerage problems. Therefore, it is imperative to commission the water treatment plant so as to ease out the water-related problems of the area. In addition, the government needs to revisit its Har Ghar Nal concept, considering that many parts of the state still lack proper water supply altogether, which would make the concept of having a tap redundant. The people of Porvorim are also concerned about the electrical issues in the area. The streetlight poles are either non-functional or require frequent repairs, and a lot of streetlight poles are not having LED fittings due to shortage of the same. This results in areas with dark spots, frequent accidents, and security issues. We are still awaiting the streetlight policy. Furthermore, there have been concerns on the pendency of the sewage treatment plant, wherein the land for setting up the plant is still pending clearances. Similarly, other vital projects of the constituency like the housing board market, multipurpose panchayat ground, proposed fire station, science park, PDA garden, tourism art park also need to be made operational. The steps government proposes to take in this regard. स्पीकर सर, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळे इन्स्ट्रक्शन्स दिता, सगळ्यां कडल्यान रिप्लाय घेतल्या. न्ही एकूच कितें आसा न्ही, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ पावराक म्हाका दिसता आयदर ही नीड्स द सपोर्ट फॉर द गव्हर्मेंट इन टर्म्स ऑफ द LED फिटिंग्स. आमकां मेन प्रॉब्लेम कितें जाल्या, खुबशे पोल्स एम्प्टी आसा, फिटिंग्स ना. सांगले जाल्यार स्टोरान ना, दे आर ओन्ली रिप्लेसिंग द एक्झिस्टींग फिटिंग्स. सो त्यो एरियाज मातच्यो पळोवच्यो. करता हांव दिता इन्स्ट्रक्शन. पॉलिसी रे, नेक्स्ट पॉलिसी रे. म्हणजे आनीक आसा स्पीकर सर, आनीक आसा. Speaker, sir, if I could ask for a calling attention, but I'm pleased the Speaker has given me zero mention, and I would like it to bring it to notice of our Deputy Chief Minister, Mr. Babu Kolekar, TCP. Speaker, sir, fear and anxiety of the people in Karona/Aldona village on account of the approval granted to a private party to set up a private sports complex in survey number 320/1. Speaker, sir, the Town and Country Planning Department had recently accorded an approval to an individual person for construction of a private sports complex in the Comunidad land, earmarked as a playground in respect of survey number 320/1 of the village of Aldona, Bardes, Goa in the Regional Plan 2021. Upon being informed about the said fact, I immediately approached the TCP Minister who, upon perusing the documents and being convinced about the illegality, immediately directed the revocation of the approval granted, and I am greatly thankful to the Honourable Minister for his quick action. Speaker, sir, the property came to be zoned as a playground only on account of the resolution passed by the Gram Sabha, and the said property, along with other properties, were proposed to be developed by the government for the construction of a playground, and the said resolution was not meant for development of private properties into sports complexes, and in the process convert the same into open-air halls for weddings and parties. This is an important point to note, Speaker, sir. What is shocking is that the assistant planner of TCP submitted a false report confirming the existence of an 8 meters road on site, when in fact the road is less than 5 meters. And while the contour plan obtained by the villagers showed a depth of 80 centimeters from the road level, the assistant planner has reported it as only 45 centimeters to get the same legally approved by disregarding the fact that the said property is a water catchment area and surveyed under survey number 320/1. Speaker, sir, I request the Honourable Minister, TCP Minister, Deputy CM, to assure this August House that no approvals will be granted to any private individuals for carrying out any development of a private sports complex or by any individual persons in the property bearing survey number 320/1, and also the entire area earmarked as playground for the village of Aldona/Karona, as the said property 320/1 belongs exclusively to the Comunidad Fraternal de Aldona,
and is hereby marked as a playground in Regional Plan 2021 solely for the villages of Karnal/Aldana. Speaker, sir, I want to request the Honorable Minister and give me an assurance on the floor of the House to order a vigilance inquiry immediately in respect of the approval granted by the TCP officer and that particular officer. I want an assurance from you, Speaker sir. Thank you. स्पीकर सर हे जिरोवर मेन्शन जे आमचे माननीय सदस्य बाब कल्याण टिकलो आनी सांगले त्या प्रमाणे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमी पयलीं तांकां टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्ली पूण मागीर सरपंचांनी कांय क्वेरीज रेज केल्ली काही आमचे लोक येवन तेमी बी ऑब्जेक्शन हे केल्ले उपरांत आमी ताबडतोब टॅक्निकल क्लियरन्स रिवोक केली आतां ते कोर्टाक गेल्ले आसा पूण तांकां परत दिवपाचो प्रश्न येना की एक वेळ लोकांनी आमची नदरी हाडून दिल्ली आसा की थंय ती एक्टिविटी जावपाक जायना पूण ताची इन्क्वायरी जावपाची गरज स्पीकर सर कित्याक तांच्यानी 8 मीटर रोड आसलो तो 5 मिटर्सान 8 दिला आनी ते इट्स अ वॉटर कॅचमेंट एरिया ऑल्सो आमी रिवोक केली न्ही वय पूण एक्शन घेवपाची गरज आसा न्हू हय जात येतलें कशें जातलें ते एश्युरन्स जाय म्हाका एक्शन घेवपाचें न्हू स्पीकर सर 8 मीटर आसले ते 5 मीटर 8 मीटर दिता मागीर ते अप्रूवल दिला न्हू मिसगायडींग द डिपार्टमेंट दिस नॉट हॅपन जेन्ना नदरेक आमच्या लोकांनी हाडून दिली आमी रिवोक केली न्ही जालें पूण एक्शन घेवपाची गरज आसा Honourable Member Sri Rohan Khawte. Speaker sir, a calling attention actually जाय आशिल्लें पूण I would like to put it to the House, to the Honourable Chief Minister, for 0 hour mention. Apprehension and anxiety in the people of the state due to the unwarranted firearm safety training course mandated during gun license renewals. Rule 24 of the Armed Rules 2016 mandates the safety handling training to be undergone only by those applying afresh or those who have undergone the training during the issuance of their primary gun license. However, the people belonging to senior citizen category, farmers, army officials, and individuals holding a firearm for self-defense are also forced to undergo the safety training, which was not mandatory while getting their primary license. In addition, Speaker Sir, government has to consider that not everyone can access the sophisticated training system and can afford the exaggerated processing fees. Therefore, there is an urgent need for issuing appropriate guidelines and SOPs in order to put this issue to perspective. Government should immediately act on priority basis. Speaker Sir, एकूच मिनिटान सोपयता. आज ह्या लायसन्स रिन्युअलाक वतात. रिन्युअलाक वता आसतना एक कॅटेगरी पडटा आर्मी आनी डिफेन्स who have fought a war. They have been told to take training. सेकंड कॅटेगरी पडटा शेतकरी वर्ग जे आमी सारके बारीक समाजाचे लोक म्हणटात त्या लोकांक जे करता दॅट इज फॉर प्रोटेक्शन ऑफ क्रॉप्स त्या लोकांक ऑनलायन बी कांय कळना आनी फीजूय सद्या परवडना पूण तांकां सांगलां ट्रेनिंग करचें पडटलें फॉर रिन्युअल तिसरी कॅटेगरी पडटा स्पीकर सर सिनियर सिटीजनाची जे सिनियर सिटीजन कोविडाच्या मगजमारीन आमी भितर रावंक सोदतात तांकां ट्रेनिंग करपाक लायता आतां आनी एक कॅटेगरी जाता स्पीकर सर जे लोक इनहेरिटन्स ऑफ फायर आर्म्स घेवन आयिल्ले ते वापरना ते फक्त शोक दवरिल्ले आसतात तांचे कडेन ते लायसन्सर आसता तांकां सांगता हे ट्रेनिंग कर म्हणून आनी पांचवी कॅटेगरी आमच्या सारकेली जी while giving the license there was no training and section 24 clearly states speaker sir ki every license may at its expiration and subject to the same conditions if any as to the grant thereof be renewed by the authority mentioned schedule 2 as renewing authority within a period of 30 days on receipt of the police report हांगा खंयच मेन्शन केल्लें ना जेन्ना विचारता स्पीकर सर कलेक्टर सावथ म्हणटा एमएचे गायडलायन्स हांवें आरटीआय मागून घेतली एमएचे गायडलायन्स ना लोकल आरटीआय मागली की तुमी ट्रेनिंग कशें करचें पडटा ते मॅजिस्ट्रेट रिप्लाय करता इन्फॉर्मेशन मे बी प्रोक्युअर्ड फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणून हातून स्पीकर सर नॉर्मली पुलीस ट्रेनिंग अकॅडमी सुद्दां आशिल्ली इट वॉज ओके देर इज वन एजन्सी इन पोंडा वीच हॅज बीन टोल्ड टू कॅरी आउट दीस पर्टिक्युलर ट्रेनिंग आनी दीस पर्टिक्युलर थिंग आतां कित्याक आयला हो पळोवप प्रश्न पडटा आमी जेन्ना गन डिलरा कडेन घेतात तेन्ना वी आर टोल्ड अबाउट द गन्स वीच आर परचेस्ड बाय पीपल लायक अस वी हॅव बीन ट्रेन एट दॅट पर्टिक्युलर टायम इन्क्लुडींग द यूज ऑफ एम्युनिशन तशेंच बाकीचे कॅटेगरीचे आसा स्पीकर सर प्रॅक्टिकली हातून बसूंक शकना ताज्या खातीर आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू रिविजीट दीस अँड एन्श्युअर दॅट दीस इज कॅन्सल्ड सो दॅट वी आर एबल टू मूव आनी लायसन्सां जी सगळी सद्या कलेक्टराच्या ऑप्शन आसा ती स्पिडी क्लियर जातली Speaker sir, I look into the matter. This is zero hour mention. I look into the matter. सांगता आपल्याक हांव पळयता न्ही. आमकां सगळ्यांक हें येता वी आर ऑल आर्म्स लायसन्स होल्डर्स कित्याक आतां ट्रेनिंग घेवपाक पुलिसे कडेन जर केलें जाल्यार ओके आहा हो एक प्रायवेट एजन्सी तोंडान येता तो लायन दिता वी आर एट द मर्सी ऑफ दीस पर्सन आनी कलेक्टराक विचारल्यार कलेक्टर कितें म्हणटा की दीस कम्स अंडर द परव्यू ऑफ सेंट्रल हें म्हणून
No, Speaker, sir, I'll look into the let us matter. take a decision here. हांगा डिसिजन स्पीकर सर आम्ही 3 दिसाची असेंब्ली हो विषयाला 3 महिने लागला आता हो जुलैच्या एक सर्क्युलरा प्रमाणे वी आर डुईंग दिस लेट ऑनरेबल सीएम कीप दिस इन एबेन्स टिल द टाइम ही स्टडीज इट प्रॉपरली इफेक्टिवली मागीर स्टार्ट करून आता सध्या एबेन्सान दवर कित्याक सगळे रिन्युअलाक उरल्या फाल्यां कोणाकडे गन आसा इट विल बी इलिगल बिकॉज इट विल बी रिन्यू फॉर रिन्युअल स्पीकर सर तुझ्याकडे गन आसा थंय आसा आनी लायसन्स समज रिन्यू जावना इज इट व्हॅलिड Speaker, sir. I know. CM will take a decision. Request Honorable Chief Minister. Decision is Speaker sir, house is the place for decision. Ani kenna decision. Baba, This is the decision here. This is zero hour, please. Speaker, sir. विथहोल्ड म्हणते मरे एकच एबेन्सान दवर मरे Whatever the things, I'll look into the matter and I'll resolve that. एकच इश्यू sir. एकच इश्यू हांव नजरे राव रे एकच एबेन्सान दवर करता एकच इश्यू हांव मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडपाक सोदता CM by the assured. ते रिन्युअलाक सीएमान सांगला कॅन्सल करता म्हणून सीएमान सांगला कॅन्सल करता रिन्युअलाक सुद्दां एक्चुअली सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन ना आय हॅड ब्रॉड दीस नोटीस सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन नासतनाच स्टेटीन केलां आनी रिन्युअलाक एब्सोल्युटली गरज ना ताका सांगितलें की तुमी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन ना जाल्यार तुमी आनी सेंट्रला रेफर करनाका हांगाच हें करा म्हणून मातशें Honorable Sri Davlekar. Fear and apprehension in the minds of self-help groups providing midday meals in various schools in the state of Goa for discontinuing their services, which has caused hardships to the self-help group members on account of financial loss to their business. Measures government intend to take in this regard so as to strengthen and provide relief to the unemployed women self-help group. आम्ही आत्मनिर्भर भारत हो शब्द वापरता आणि हांगच्यानूच ही सुरवात जाता काय कितें अशें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हेचेर स्पश्टीकरण दिवपाक जाय सेल्फ हेल्प ग्रूप भारतीय जनता पक्ष आसतनाच केल्लें आनी आज तुमीच आसतना जर अशें कितें जावपाक लागलें जाल्यार आत्मनिर्भर भारत कसो जातलो स्पीकर सर सेल्फ हेल्प ग्रुपांकूच आमी कोटेशन्स दिवपाक लायला आणि म्हाका दिसता आमी तांकांच दितले ते एश्युरन्स दिया म्हाका तुमी तें आनी तांकां डिसकंटिन्यू करचें ना सेकंड म्हजी कॉलिंग अटेन्शन आशिल्ली आणि 0 आवर आशिल्ले 3 दिसाचे एसेंब्लीत आमी जे प्रश्न म्हणटा ते प्रश्न व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण तुमकां आमकां मेन्शन तरी करपाक दिया हांवें तांचे कडेन इतलें मागलें तुमचे कडेन की ते 0 आवर तरी म्हाजे घालून दिया म्हणून हांव वाचता फक्त कळुनूय तुमकां ते प्रश्न खबर ना मंत्र्यांक सुद्दां खबर ना जे प्रश्न आतां हो जो प्रश्न आसा पळय आतां हय म्हणटलो मंत्री तुजो हांव सांगता Honorable. Fear and anxiety in the minds of agriculturists, especially cashew and mango growers, on account of great loss and damage caused by cyclonic, unprecedented incident of rain, thereby damaging blossom of cashew and mango trees, and measures government intend to take to support these agriculturists. हें अंदूच जालां आनी पयर जो पावस आनी हें पडलें आतां दवय गेलो आतां दव पडपाक लागलो थंडी ना परत ब्लॉसम येवचो ना ब्लॉसम म्हणजे घर तो येवचो ना थंडी पडपाक जाय आनी त्या खातीर तुमी कितें करतले कारण तुमी काल म्हाका आन्सर दिलें तो शकरो तें खाता आमी सपोर्ट प्रायस दिता नाल्ल जर बोणो आसतनाच खालो तुमी सपोर्ट प्रायस दितले खंयचे मातसो विचार करात कितें हांव उगी रावलो त्या वेळार अशें करूं नाका हे विशय सर्वसामान्य मनशाचे शेतकऱ्याचे आनी शेतकरी जगलो जाल्यार आत्मनिर्भर भारत जातलो ना जाल्यार जावचो ना त्या खातीरूच हांव हें उलयतां आनीकूय म्हजे 4 इश्यू संजीवनी सहकारी साखर कारखाना आशिल्लो त्या नंतर मोटर व्हेकल एक्ट आशिल्लो कांय दिवना म्हाका सांग मरे कितें तें सांग तुमची नोंद आमी घेतल्या पूण आनी ऑलरेडी आमी हेजे बरोबर ऑलरेडी सगळे झेडिओ कांय इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा ज्या ज्या कडेन अशें हें जाल्ल्या ताबडतोब तुमी सायड इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट दियात आनी जेन्ना जेन्ना काम करना तुमकां हांवें 100 फावटी सांगलें सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन काम करना म्हणून ना तुमी कांयच एक्शन घेना जेडिओ काम करना म्हणूंक शकना आमच्या पॅन्डेमीक म्हणजे लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां जेडिओनी आमच्या फिल्डार रावन काम केलां सामकें स्ट्रिक्टली लॉकडावन आसतना सुद्दां सगळे तालुक्यांत आमच्या जेडिओनी काम केलां ना म्हणपाक जायना जेडिओ काम करता फिल्डार वचून काम करता म्हणून तुमी एक्सेप्ट केला Honorable Regional. I want to bring to the notice of the House
रिलॅक्सेशन फॉर मॅरेजीस लोक भायर सां येताय तुगेले दोगांय ऑल सिटिजन्स तुगेले पोर्चुगीज सिटिजन जावं दुसरे काज जावपा येताय काज जावपा येता तेन्ना तांकां एक रेजिडन्सी म्हूण मागताय 1 month temporary residency. They have been staying in Goa, but since they are nationals, foreign nationals, तांकां काज जावपाक रेजिडन्सी मेळना. जाय जाल्यार पयशे दिल्यार रेजिडन्सी मेळटा, ना जाल्यार मेळना. ही तांकां त्रास जाता. राव रे मातशें राव रे. पयशे आतां 30% जाय डिस्कस जालां, तेजी आनी नाका रे. सो आतां आनी हें इफ रिक्वायर्ड दे आर गेटींग दीस रेजिडन्सी आनी मागीर रजिस्ट्रेशन जाता. बट ऑफिशियली कांय म्हणना, तांकां एक रिलॅक्सेशन दीन तांकां काजार रजिस्टर करपाक बिकॉज दे हॅव बीन प्रिवियसली दे हॅव बीन गोवन सिटिजन्स. सो तांकां कन्सिडर करचें ना जाल्यार तांकां रिलॅक्सेशन घेवपाक पडटा इवन अनादर रिलॅक्सेशन ऑफ 15 days वेवर बिकॉज दे रिक्वायर 1 month फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ द मॅरेज फूल रजिस्टर जावपाक तांकां 1 month रावपाक पडटा. सो इवन दोज 2 रिलॅक्सेशन्स फॉरेन नॅशनल्स कोण येताय भायर सांगता काज जावपा हिंगा आतां लंडन सांगता कोण येता पुर्तुगाला सांगता दे कम हियर टू गेट मॅरीड दे हॅव शॉर्ट टायम पॅन्डेमीक टायमाक तांकां त्रास जाला. सो तांकां रिलॅक्सेशन दिवपाक खंय तरी मॅकॅनिझम कोन्न इवन रेजिडन्सी तांकां मॅकॅनिझम कोन्न कित्याक रेजिडन्सी तांकां मेळना जाल्यार ते आतां इतली काजार रजिस्टर जाली. सो तांकां हें वेवर दिवपाक कन्सिडर करचें हें आय एम ब्रिंगिंग द नोटीस ऑफ द हावस. Honorable Churchill Alemo, you answering? 1 minute. 1 minute, Churchill. Honorable colleague, जो झिरोवाक मेन्शन केला तेका म्हाका म्हजो सिनियर कलीग तो म्हज्या परस पयलीं आमदार जाला. आय थिंक इज अवेर that if you go to the court, a foreign national through the APP is given the permission on the same day. I don't know whether he is aware, so I am making you aware that a foreign national, because he is a foreign national now, he is not an Indian citizen, he is not a Goan national. He may be a Goan, he may be my brother also, but then it does not happen that way. So there is a relaxation where he has to go to the court, APP दिवपाक जाय आनी ते करपाक जाय. Immediately marriage register जाता एक जालें. दुसरें तुवें एलिगेशन केलें knowing the language of Portuguese also. So once they give their thing, we will notify this committee. The said committee shall, beside examining other issues pertaining to the code, the entire code, will also examine the requirement of relaxation for obtaining 1 month residence certificate for registration of marriage of foreign nationals born in Goa and having Goan lineage. So we are looking into it. But right now, it can be done. You are aware of it, no? So based on that, and secondly, तुवें कोणें सांगलें पळय की तुका बोगस सर्टिफिकेट येता ते मातशें म्हजे नजरे काडचे. सर फकत हांवें कन्सिडर करपाक कित्याक 15,000 पडटा इवन एडवोकेटा बी वयता जाल्यार कितें करता जाल्यार ताका लागून हांवें ब्रोट इट टू द नोटीस आनी तांकां टायम लिमीट ऑल्सो इज अ कन्स्ट्रेंट ताका लागून हांवें हाडला नोंदरे. तूं आज सिनियर कलीग म्हणटा आनी कितें म्हणटा जाल्यार तें दॅट्स अ डिफरंट स्टोरी. तूं जाय तें म्हणून म्हाका बट कन्सिडर कर ते तांकां रिलीफ जाय इतलें. Speaker, sir, I did not. I said, is my senior colleague is my senior colleague. I said that there is a provision in the law which allows a foreign national to get married in 1 day. So, तो तेणें म्हाका पयशे चड पडटा ते पयलीं सांगूना आतां सांगलें. सो आय आन्सर्ड हिम, स्पीकर सर. खबर सांगत पयशांक लागून सांगलें आतां सांगलें मरे 15,000 पडटा म्हणून सांगलें. 15,000 कित्याक मायज पडटाय. हांवें सांगलां पयले पयशे सांगलें तुका सांगपाचो हांव. स्पीकर सर, हावजां आयलें म्हणटकूच आदले सेक्रेटरी उड आसता आज तो ना बाबुलमॅन तो सदांच कितें तरी धाडलें सार कायद्यान मेजाचेर दितालो सगळ्यांक आंडून घातालो. हांवें एक बरें कॉलिगेशन घातलें आनी कॉलिगेशन म्हणटा तें सांगे सिरियस तें पूण म्हाका तें कॉलिगेशन दिलें आनी आयज तें जुरावराच दित नासलें. आतां दिलें मरे जिरोवर वाद कितलीं घातलेली आहा कांय केलें ना म्हणजे सोड. Fear and anxiety in the minds of the people due to the change of name of the college of Malikajan at Kankona without permission of Education Department steps the government intends to serious this matter. Speaker sir, जेन्ना हांव जायत तेम जालो ह्या हावजांत आहा जायत पाटी हांव मेंबर ऑफ पार्लमेंट जाला आनी जेन्ना लोकांक कितें गरज आहा ते गोवोरमेंटाचे कायद्याचेर
बांदपाक मेवता आतां गोव्हर्मेंट कायद्याचेर हे मालिकाजनांत आमी रूम अमके ते क्लास बांदल्यो आनी तिका नांव आशिल्लें गोव्हर्मेंटा हेजे प्रमाणे हें नांव चेंज केलां आनी एक चेतन देसाय म्हूण कोण एकलो लोकल मनीस तो आपल्या नांव घाता हें कितें चल्लां तुगे गांव मरे स्पिकर सर तुगे गांवांत हें कितें चल्लां काय म्हणटा हांव जेन्ना गोव्हर्मेंट बांदता गोव्हर्मेंट आपल्यागेलें तिका नांव दवरता गोव्हर्मेंटान बांदिल्लें म्हूण आनी तुमी नांव चेंज करता तुमी जण एकलें नांव घाता हें कितें आनी सेरत पळय आनी हें जालें न्ही हें सगळें जातलें आनी जालां जायत कडेन पूण हें केशें जातलें आतां हें केशें कितें चल्लें म्हणजे सरकाराच्या पयशांचेर बांदप लोकांक गरज आहा म्हूण इस्कॉल आनी तें तूं नांव काडप आनी जण एकलें नांव घालप तूं तेजो अधिकार कितें आनी हें तुमी हाडा हावजां हें बंद जालें हय बिल्डिंगो आणि नाव आपलें घालप कॉलेजी किंवा हेका हें बरोबर न्हय हें खूब कडेन जालां हेचेर इन्क्वायरी करा म्हणून हांवें दोनदां सांगलें स्पिकर सर हांव डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन दोगांयकू असल्या बाबतीच्यो ज्यो केसीस आहा ताजी इन्क्वायरी करून रिपोर्ट स्पीकर सर 0 आवर जाले No, obituary is no. स्पीकर सर एक ऑनरेबल सीएमाच्या नजरेक हाडूंक सोदता विच इज अ व्हेरी सिरियस कन्सर्न स्पीकर सर पयर आमी लेखी भवनाचें इनॉग्रेशन केलां द डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स थंय सकयल ट्रेजरी आसा लेखी भवनाचें जें इनॉग्रेशन केल्लें आसा ती तातूंत जी ट्रेजरी आसा तातूंत ऑनरेबल सीएमाक मागता की ताबडतोब ऑडिट मागचें कारण प्री लिबरेशना वेळाचें वेदर देर वॉज गोल्ड डायमंड कॉयन्स कितें जें आशिल्लें एकूय बजेटरी डॉक्युमेंट नाल्यार एक्सप्लोनेटरी मेमोरेंडम खंयच मेन्शन जाल्लें ना सो हालींच्या हालीं म्हाका दिसता तें ऑडिटूय जावना आनी तें उरलां भांगर उरले ते कॉयन्स पयलींचे लिबरेशना वेळाचे हो प्रश्न आज पडला ऑनरेबल सीएमाक सांगता की मागता की इमिजिएटली इन्क्वायरी जावची बिकॉज द न्यूज इज खुबशे भितरली स्ट्रॉंग रूम आसा तातलें सामान ना जालां म्हूण अशे न्यूज आसात ऑनरेबल सीएमान ते व्हेरीफाय करचे